ಜಾಯಿನ್ ಹಾ आमी प्रतिभा नायक टीम आदकुनो. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा माताजी. एक मिनिट सुर को एक मिनिट. हरे कृष्णा. आयचे अमलकी एकादशीक भागवत पुराण कंपनी तर्फेन सकड उपस्थित भक्तांक स्वागत करता सर. आयचे संपूर्ण भगवद्गीता पारायणक आमी सुरू करूया. सुरवेक मंगलाचरण म्हणून आयचे पारायण आमी सुरू करूया. मंगलाचरण म्हणून येत आसाची शिल्पा हेगडे माताजी. ओवर टू माताजी. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण माताजी. दंडवत प्रणाम. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकय चक्षुरुन्मिलितमेन तस्मै श्री गुरुवे नमः. चैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं. वन्देऽहं श्रीगुरुः श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातां सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं श्रीकृष्ण चैतन्य देवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगण रघुनाथान्वितं तं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगण ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च. हे कृष्णा करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधाकांत नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. नमो ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने. नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण माताजी. धन्यवाद अवकाश दिला का तुमका आणि भागवत पुराण कंपनी. दंडवत प्रणाम माताजी. हरे कृष्ण शिल्पा हेगडे माताजी. भारी चंद कोण तुम्ही केन्नाय अशी म्हळ्या म्हणजे भारी चंद कोण म्हळ्यार मस्त मस्त धन्यवाद. अशी तुम्ही सपोर्ट करता म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता. हरे कृष्ण. आता गीता महात्म्य म्हणून येत आसाची लीलावती माताजी. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. अथ गीता महात्म्यं. गीताशास्त्रमिदं पुण्यं यः पठेत् प्रयतः पुमान् विष्णो पदमवाप्नोति भयशोकादिवर्जितः. गीताध्ययनशीलस्य प्राणायामपरस्य च नैव सन्ति हि पापानि पूर्वजन्मकृपाणि च. मलनिर्मोचनं पुंसां जलस्नानं दिने दिने सकृत्गीतां हसि स्थानं संसारमलनाशनं. गीता सुगीता कर्तव्या किमन्यै शास्त्रविस्तरैः या स्वयं पद्मनाभस्य मुखपद्मात् विनिःसृता. भारतामृतसर्वस्वं विष्णोर्वक्त्राद् विनिःसृतं. गीता गङ्गोदकं पीत्वा पुनर्जन्म न विद्यते. सर्वोपनिषदो गावो दोग्धा गोपालनन्दनः. पार्थो वत्स सुधीर्भोक्ता दुग्धं गीतामृतं महत्. एकं शास्त्रं देवकी पुत्रगीत मेको देवो देवकी पुत्र एव. एको मन्त्रस्तस्य नामानि यानि कर्माप्येकं तस्य देवस्य सेवा इति ध्यानम्. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. लीलावती माताजी, मस्त मस्त धन्यवाद. भारी चंद कोण तुम्ही म्हणलं असेल केन्नाय कसले निमगेला रे ना म्हणचे ना लीलावती माताजीला कसं दिले ते ओके म्हणून तांगेले मेसेज येता. मस्त मस्त धन्यवाद माताजी. हरे कृष्ण. अशी तुम्ही केन्नाय सपोर्ट करता म्हणून रिक्वेस्ट करता. आता देवाले तशीची गुरुले उडदास करून आम्ही आमगेले भगवद्गीता पारायण स्टार्ट करूया. फर्स्ट चॅप्टर म्हणून येतं Pratibha Nayak and team. Over to you Mataji. Hare Krishna. Hare Krishna Mataji. आज आमकां एका अध्याय दिला. So 1 to 4 Smita Prabhu, 5 to 8 Prabha Kamat, 9 to 12 Sudha Kamat, 13 to 16 Janaki Nayak, 17 to 20 Deepika Shenoy, 21 to 24 Rashmi Bhandarkar, 24 to 28 Rashmi Pai, 29 to 30 25 to 28 Rashmi Pai, 29 to 32 Shashirekha Pai, 33 to 36 Sunita Pai, 37 to 40 Shanti Pai, 41 to 44 Suprabha Pai, 45 to 47 Kirana Pai. Hare Krishna. Arjuna विषादयो अथ प्रथमोऽध्यायः. अर्जुन विषादयोगः. धृतराष्ट्र उवाच. धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुयुत्सवः मामका पाण्डवाश्चैव किमकुर्वत सञ्जय. सञ्जय उवाच. दृष्ट्वा तु पाण्डवानीकं व्यूढं दुर्योधनस्तदा आचार्यमुपसंगम्य राजा वचनमब्रवीत्. पश्चेतां पाण्डुपुत्राणाम् आचार्या महतीं चमूं रूढां द्रुपदपुत्रेण तव शिष्येण धीमता. अत्र शूरा महेश्वासाः भीमार्जुनसमायुधि उदानो विराटश्च द्रुपदश्च महारथः. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. दृष्टिकेतुश्चेकितानः राज काशीराजस्य वीर्यवान् पुरुजित् कुन्तिभोजश्च शैवश्च नरपुङ्गवः युधामन्युश्च विक्रान्त उत्तमौजाश्च वीर्यवान् सौभद्रो द्रौपदेयाश्च सर्व एव महारथाः. अस्माकं तु विशिष्टाये तान्निबोध द्विजोत्तम नायका मम सैन्यस्य तज्ज्ञार्थं तान् सुप्रभु. भवान् भीष्मश्च कर्णश्च कृपश्च समितिञ्जयः अश्वत्थामा विकर्णश्च सौमदत्तिर्जयत्. हरे कृष्ण. पुण्ये च बहवः शूरः मदर्थे तप्तजीवितः नानाशस्त्रप्रहरा प्रहरणा सर्वयुद्धविशारदः. अपर्याप्तं तदस्माकं बलं भीमामि रक्षितं पर्याप्तं इदमेतेषां बलं भीमामि रक्षितम्. अयनेषु च सर्वेषु यथा भागमवस्थितः भीष्ममेवाभिरक्षन्तु भवन्तः सर्व एव. तस्य सञ्जनयन् हर्षं कुरुवृद्धा पितामहः सिंहनादविनद्योच्चैः शङ्खं दद्मं प्रतापम्. हरे कृष्ण. ततः शङ्काश्यवैरस्य प्रणवान् बभूमुख सहसैवाप्यन्यन्त ततः शैर्युक्ते महति स्यन्दने स्थितो माधव पाण्डवशैव दिव्यो शङ्को प्रददत्. पाञ्चजन्यं ऋषिकेशो देवदत्तं धनञ्जय ददौ महाशङ्खं भीमकर्मा वृकोदर. अनन्तविजयं राजा कुन्तीपुत्रो युधिष्ठिरः नकुलस्देव सहदेवश्च कोशमणि। हरे कृष्ण। काश्यश्च परमेश्वासः शिखण्डी च महारथः द्रष्टद्युम्नो विराटश्च सात्यकीष्टापराजितः द्रुपदो द्रौपदेयाश्च सर्वश प्रतिपीपते सौभद्रश्च महाबाहु शङ्कान् दद्मुः सघोषो दातराष्ट्राणां हृदयानि व्यदारयात् नभश्च पृथिवीं चैव मूलो व्यनुनादयन्। अत व्यवस्थितान् दृष्ट्वा धार्तराष्ट्रान् कपिध्वजः प्रवृत्ते शस्त्रसम्पाते धनुरुद्यम्य पाण्डव। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। अर्जुन उवाच ऋषिकेशं तदा वाक्या मितमाह महीपते सेनयो सेनयोरुभयोर्मध्ये रथं स्थापय मेच्युतः यावदेता निरीक्षेऽहं योद्धु कामानवस्थितान् कैर्मया सह योद्धव्यमस्मिन् रणसमुद्रम् योज्यमाना सवेक्षेऽहं यायेतेऽत्र समागतः धार्तराष्ट्रस्य दुर्बुद्धे युर्ते प्रियचिकीर्षव। सञ्जय उवाच एवमुक्तो ऋषिकेशो गुडाकेशेन भारत सेनयोरुभयोर्मध्ये स्थापयित्वा रथोद्धतः। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। भीष्मद्रोण प्रमुखतः सर्वेषां च महीक्षितान् उवाच पार्थ पश्चैतान् समवेतान् कुरुनिति तात्र पश्यत् स्थितान् पात्रः पितृनत पितामहान् आचार्य मतुलान् प्रातान् पुत्रान् पौत्रान् सखींस्तथा शुशुरान् श्वशुरान् सुहृदयश्चैव तसेनयोर्भयोरपि तान् समीक्ष्य स कौन्तेयः सर्वान् बन्धूनवास्थितः कृपया परयाविष्टः विषिदन्निदमब्रवीत्। अर्जुन उवाच दृष्ट्वेमं स्वजनं कृष्ण ययुत्सं समुपस्थितम्। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। सीदन्ति मम गात्राणि मुखं च परिशुष्यति वेपतश्च शरीरे मे रोमहर्षश्च जायते गाण्डीवं स्रंसते हस्तात् त्यक्तेव परिदह्यते न च शक्नोम्यवस्थातुं भ्रमतीव च मे मनः निमित्तानि च पश्यामि विपरीतानि केशव न च श्रेयोनुपश्यामि हत्वा स्वजनं माहवे। न काङ्क्षे विजयं कृष्ण न च राज्यं सुखानि च किं नो राज्येन गोविन्द किं भोगैर्जीवितेन माम्। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। निर्मितानि निर्मितानि च पश्यामि विपरीतानि केशव नाचो श्रेयो अनुपासामि हत्वा स्वजनमाहवे। नाकाङ्क्षे विजयं कृष्ण नाच राज्यं सुखानि च किं नो राजेन गोविन्द किं भोगे जीवितेन वा। येषामर्थे काङ्क्षितां नो राजं भोगसुखानि च तायिमे अवस्मितायुते प्राणसतत्त्वधनानि च। आचार्य आचार्य पितर पुत्र सदैव च पितामह मातुल श्वसुरा पौत्र शाला संबंधिनस्तदा। हरे कृष्ण। एतान् हन्तुमिच्छामि नतोऽपि मधुसूदन आपि त्रैलोक्यराजस्य हेतो किं नो महीयते। निहत्य धार्तराष्ट्रान्नः का प्रीतिः सा जनार्दन पापमेवाश्रयेदस्मान् हत्येतानाकनायनः। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। एक पडत ना वै वै सांग सांग सांग। तस्मान्नार्हा वयं हन्तुं तातराष्ट्रान् स्वबान्धवान् स्वजनं हि कथं हत्वा सुखिनः स्याम माधव। यद्यपेतेन पश्यन्ति लोभोपहत चेतसः कुलक्षय कृतं दोषं मित्रद्रोहे च पातकं। कथं न ज्ञेयमस्माभिः पापादस्मान्निवर्तितुं कुलक्षय कृतं दोषं प्रपश्यद्भिः जनार्दन। कुलक्षये प्रणश्यन्ति कुलधर्मा सनातनाः धर्मे नष्टे कुलं कृत्स्नम् अधर्मोऽपि भवत्युतः। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। अधर्माभिवा भवात् कृष्ण प्रदुषन्ति कुलस्त्रिय स्त्रीषु दुष्टा तु वाष्णेय जायते वर्णसंकरः। संकरो नरकायैव कुलज्ञानां कुलस्य च पतन्ति पितरो हेषां लुप्तपिण्डोदकक्रिया। दोषैरेतैः कुलज्ञानं वर्णसंकरकारकैः उत्साद्यन्ते जातिधर्मः कुलधर्माश्च शाश्वतः। उत्सन्नकुलधर्माणां मनुष्याणां जनार्दन नरके नियतं पासो भवतीत्यनुशुश्रुम। हरे। अहो बत महत् पापं कर्तुं व्यवसिता वयं यद् यदा यद्राज्यसुखलोभेन हन्तुं स्वजनमुद्यतम्। यदि मामप्रतीकारम् अशस्त्रं शस्त्रपाणयः धार्तराष्ट्ररणे हन्युः तन्मे क्षेमतरम्। सञ्जय उवाच एवमुक्त्वार्जुनः सङ्के रथोपस्थ उपाविशत् विसृज्य शकरं चापं शोकसन्विघ्नमानसः। ॐ तत्सत् इति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे अर्जुनविषादयोगो नाम प्रथमोऽध्यायः। कृष्णार्पणमस्तु। हरे कृष्ण माताजी। आमकां आजी एका अध्याय सांगू दिलेला सकट जनाके खूप खूप धन्यवाद। हरे कृष्णा किरण माताजी, मस्त चंद कोण सगळ्यांनी मिळेल असं मस्त मस्त धन्यवाद सगळ्यांके। तुम्ही आजी ऑर्गनाइज केलेलं तुमका मस्त धन्यवाद सांगता। भारी चंद कोण सगळ्यांनी मिळेल असं। प्रतिभा नायक माताजी हांकां आमगे धन्यवाद। हरे कृष्ण। आता दोन्ही अध्याय सांख्य योग म्हणच्या येतची 1 to 6 Vaibhavi Nayak, 7 to 12 Vedant Nayak, 13 to 18 Dhanya Acharya, 19 to 24 Achala Acharya, 25 to 30 Shilpa Hegde Mataji, 31 to 36 Arjun Rao, 37 to 42 Ashutosh Rao, 43 to 48 Ashalata Prabhu Mataji, 49 to 54 Leela Pe Mataji, 55 to 60 Shamala Kamath Mataji, 61 to 66 Asha Hegde Mataji and 67 to 72 Vidya Kini Mataji. Over to you, Vaibhavi. Hare Krishna. Om Shri Krishna परब्रह्मणे नमः। श्रीमद्भगवद्गीता अथ द्वितीयोऽध्यायः सांख्ययोगः। सञ्जय उवाच तं तथा कृपयाविष्टम् अश्रुपूर्णाकुलेक्षणं विषीदन्तमिदं वाक्यम् उवाच मधुसूदन। श्रीभगवानुवाच कुतस्त्वाकश्मलमिदं विषमे समुपस्थितम् अनार्यजुष्टमस्वर्ग्यम् अकीर्तिकरमर्जुन। क्लैब्यं मास्मगमः पार्थ नैतत्त्वयुपपद्यते। क्षुद्रं हृदय दौर्बल्यं त्यक्त्वोत्तिष्ठ परन्तप। अर्जुन उवाच कथं भीष्ममहं सङ्ख्ये द्रोणं च मधुसूदन। इषुभिः प्रतियोत्स्यामि पूजारावरिसूदन। गुरून् हत्वा हि महानुभावान् श्रेयो भोक्तुं भैक्षमपीह लोके। हत्वार्थकामांस्तु गुरूनिहैव भुञ्जीय भोगान् रुधिरप्रतिग्धान्। न चैतद्विद्मः कतरन्नो गरीयः। यद्वा जयेमा यदि वा नो जयेयुः, यानेव हत्वा न जिजीविषाम स्तेव स्थिताः प्रमुखे धार्तराष्ट्रा। हरे कृष्ण। कार्पण्यदोषोपहतः स्वभावः पृच्छामि त्वां धर्मसम्मूढचेता चेताः यच्छ्रेयस्या निश्चितं ब्रूहि तन्मे। शिष्यस्तेऽहं शाधि मां त्वां प्रपन्नं, न हि प्रपश्यामि ममापनुद्यात्। यच्छोकमुच्छोक्षणमिन्द्रियाणाम् अवाप्य भूमाव सपत्नवृद्धं राज्यं सुराणामपि चाधिपत्यम्। सञ्जय उवाच, एवमुक्त्वा ऋषिकेशं गुडाकेशः परन्तप न योत्स्य इति गोविन्दम् उक्त्वा तूष्णीं बभूव भूवः। तमुवाच ऋषिकेशः प्रहसन्निव भारत सेनयोरुभयोर्मध्ये विषीदन्तमिदं वचः। श्रीभगवानुवाच, अशोच्यानन्वशोचस्त्वं प्रज्ञावादांश भाषसे, गतासु न गतासंश्च नानुशोचन्ति पण्डिताः। न त्वेवाहं जातु नासं न त्वं नेमे जनाधिपाः, न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परम्। हरे कृष्ण। हरे कृष्णा। देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारं यौवनं जरा, तथा देहान्तरप्राप्तिर्धीरस्तत्र न मुह्यति। मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय शीतोष्णसुखदुःखदाः, आगमापायिनो नित्यास्तांस्तितिक्षस्व भारत। यं हि न व्यथयन्त्येते पुरुषं पुरुषर्षभ, समदुःखसुखं धीरं सोऽमृतत्वाय कल्पते। नासतो विद्यते भावो नाभावो विद्यते सतः, उभयोरपि दृष्टोऽन्तस्त्वनयोस्तत्त्वदर्शिभिः। अविनाशि तु तद्विद्धि येन सर्वमिदं ततं, विनाशमव्ययस्यास्य न कश्चित् कर्तुमर्हति। अन्तवन्त इमे देहा नित्यस्योक्ताः शरीरिणः, अनाशिनो प्रमेयस्य तस्माद्युध्यस्व भारत। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। य एनं वेति हन्तारं यश्चैनं मन्यते हतम्, उभौ तौ न विजानीतो नायं हन्ति न हन्यते। न जायते म्रियते वा कदाचित्, नायं भूत्वा भविता वा न भूयः। अजो नि अजो नित्यः शाश्वतोऽयं पुराणो, न हन्यते हन्यमाने शरीरे। वेदाविनाशिनं नित्यं य य एनमजमव्ययम्, कथं स पुरुषः पार्थ कं गङ्घातयति हन्तिकम्। वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि, तथा शरीराणि विहाय जीर्णान् अन्यानि संयाति नवानि देहि। नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावकः, न चैनं क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुतः। अच्छेद्योऽयमदाह्योऽयम् अक्लेद्यो शोष एव च, नित्यः सर्वगतस्ताणुरचलोऽयं सनातनः। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। अव्यक्तोऽयम् अचिन्त्योऽयम् अविकार्योऽयमुच्यते, तस्मादेवं विदित्वैनं नानुशोचितुमर्हसि। अतच्चैनं नित्यजातं नित्यं वा मन्यसे मृतं, तथापि त्वं महाबाहो नैवं शोचितुमर्हसि। जातस्य हि ध्रुवो मृत्युर्ध्रुवं जन्म मृतस्य च, तस्मात् परिहार्येते न त्वं शोचितुमर्हसि। अव्यक्तादीनि भूतानि व्यक्तमध्यानि भारत, अव्यक्तानि धनान्येव तत्र का परिदेवना। आश्चर्यवत् पश्यति कश्चिदेनम् आश्चर्यवद् वदति तथैव चान्यः आश्चर्यवच्चान्य मन्य शृणोति श्रुत्वापीन्यं वेद न चैव कश्चित्। देही नित्यम् अवध्योऽयं देहे सर्वस्य भारत तस्मात् सर्वाणि भूतानि न त्वं शोचितुमर्हसि। हरे कृष्णा। स्वधर्ममपि चावेक्ष्य न विकम्पितुमर्हसि धर्म्याधियुद्धात् श्रेयोऽन्यत् क्षत्रियस्य न विद्यते। यदृच्छया चोपपन्नं स्वर्गद्वारमपावृतम् सुखिनः क्षत्रियाः पार्थ लभन्ते युद्धमीदृशम्। अथ चेत्त्वमिमं धर्म्यं संग्रामं न करिष्यसि ततः स्वधर्मं कीर्तिं च हित्वा पापमवाप्स्यसि। अकीर्तिं चापि भूतानि कथयिष्यन्ति ते व्ययाम् संभावितस्य चाकीर्तिर्मरणादतिरिच्यते। भयाद्रणादुपरतं मयिष्यन्ते त्वां महारथाः येषां च त्वं बहुमतो भूत्वा यास्यसि लाघवम्। अवाच्यवादांश्च बहून् वदिष्यन्ति तवाहिताः निन्दन्तस्तव सामर्थ्यं ततो दुःखतरन्नु किम्। हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गं जित्वा वा भोक्ष्यसे महीम्। तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कृतनिश्चयः। सुखदुःखे समे कृत्वा लाभालाभौ जयाजयौ ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पापमवाप्स्यसि। एषा ते विहिता सांख्ये बुद्धिर्योगे त्विमां शृणु। बुद्ध्या युक्तो यया पार्थ कर्मबन्धं प्रहास्यसि। नेहाभिक्रमनाशोऽस्ति प्रत्यवायो न विद्यते। स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात्। व्यवसायात्मिका बुद्धिरेकेह कुरु नन्दन। बहुशाखा ह्यनन्दाश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम्। यामिमां पुष्पितां वाचं प्रवदन्त्यविपश्चितः। वेदवादरताः पार्थ नान्यदस्तीति वादिनः। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। कामात्मनः स्वर्गपरा जन्म कर्म फलप्रदां क्रिया विशेष बहुलां भोगैश्वर्य गतिं प्रति भोगैश्वर्य प्रसक्तानां तया परतः चेतसां व्यवसायात्मिका बुद्धिः समाधौ न विधीयते। त्रैगुण्य विषया वेदा निस्त्रैगुण्यो भवार्जुन निर्द्वन्द्वो नित्यसत्त्वस्थो निर्योगक्षेम आत्मवान्। यावानर्थ उदपाने सवर्थ संप्लुतोदके तावान् सर्वेषु वेदेषु ब्राह्मणस्य विजानतः। कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्मफलहेतुर्भूर्मा ते सङ्गोऽस्त्वकर्मणि। योगस्थः कुरु कर्माणि सङ्गं त्यक्त्वा धनञ्जय सिद्ध्यसिद्ध्योः समो भूत्वा समत्वं योग उच्यते। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। दूरेण ह्यवरं कर्म बुद्धियोगात् धनञ्जय बुद्धौ शरणमन्विच्छ कृपणाफलहेतवः। बुद्धियुक्तो जथा जहातीह उभे सुकृतदुष्कृते तस्माद् योगाय युज्यस्व योगकर्मसु कौशलम्। कर्मजं बुद्धियुक्ता हि फलं त्यक्त्वा मनीषिणः जन्मबन्धविनिर्मुक्ताः पदं गच्छन्त्यनामयम्। यदा ते मोहकलिलं बुद्धिर्व्यतितरिष्यति तदा गन्तासि निर्वेदं श्रोतव्यस्य श्रुतस्य च। श्रुतिविप्रतिपन्ना ते यदा स्थास्यति विश्चला समाधावचला बुद्धिः तदा योगमवाप्यसि। अर्जुन उवाच स्थितप्रज्ञस्य का भाषा समाधिस्थस्य केशव। स्थितधि किं प्रभाषेत किमासीत व्रजेत किम्। हरे कृष्णा। हरे कृष्ण. श्यामला भगवानुवाच प्रजहाति यदा कामान् सर्वान् पार्थ मनोगतान् आत्मन्येवात्मना तुष्ट स्थितप्रज्ञस्तदोच्यते. दुःखेश अनुद्विग्न मनसा मनासु सुखेषु विगतस्पृह वीतरागभयक्रोधः स्थितधीर्मुनिरुच्यते. स य सर्वत्रानभिस्नेहं तत्तत्राप्य शुभाशुभं नाभिनन्दति न द्वेष्टि तस्य प्रज्ञा प्रतिष्ठितः. यदा संहरते चायं कूर्मोऽङ्गानीव सर्वशः इन्द्रियाणीन्द्रियार्थेभ्य तस्य प्रज्ञा प्रतिष्ठितः. विषया विनिवर्तन्ते निराहारस्य देहिनः रसवर्जस्य रसवर्जं रसोऽप्यस्य परं दृष्ट्वा निवर्तते. यततो ह्यपि कौन्तेय पुरुषस्य विपश्चितः इन्द्रियाणि प्रमातीनि हरन्ति प्रसभं मनः. हरे कृष्ण. तानि सर्वाणि संयम्य युक्त आसीत मत्परः वशे हि यस्येन्द्रियाणि तस्य प्रज्ञा प्रतिष्ठिता. ध्यायतो विषयान् पुंसः सङ्गस्तेषुपजायते सङ्गात् संजायते कामः कामत् क्रोधोऽभिजायते क्रोधात् भवति सम्मोहः सम्मोहात् स्मृतिविभ्रमः स्मृतिभ्रंशात् बुद्धिनाशो बुद्धिनाशात् प्रणश्यति. रागद्वेषवियुक्तेस्तु विषयानिन्द्रियैश्चरन् आत्मवैश्येत् विधेयात्मा प्रसादमधिगच्छति. प्रसादे सर्वदुःखानां हानिरस्योपजायते. प्रसन्नचेतसो ह्याशु बुद्धिः पर्यवतिष्ठते. नास्ति बुद्धिरयुक्तस्य न चायुक्तस्य भावना न चाभावयतः शान्तिर् अशान्तस्य कुतः सुखम्. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. इन्द्रियाणां हि चरतां यन्मनोनुविधीयते तदस्य हरति प्रज्ञां वायुर्नावमिवाम्भसि. तस्माद्यस्य महाबाहो निग्रहीतानि सर्वशः इन्द्रियाणेन्द्रियार्थेभ्य तस्य प्रज्ञा प्रतिष्ठिता. या निशा सर्वभूतानां तस्यां जागर्ति संयमी यस्यां जाग्रति भूतानि सा निशा पश्यतो मुनेः. आपूर्यमानम् अचलप्रतिष्ठं समुद्रमाप प्रविशन्ति यद्वत् तद्वत् कामायं प्रविशन्ति सर्वे स शान्तिमाप्नोति स काम न कामकामी. विहाय कामान्य सर्वान् पुमांश्चरति निःस्पृहः निर्ममो निरहंकार स शान्तिमधिगच्छति. एषा ब्राह्मी स्थितिः पार्थ नैनां प्राप्य विमुह्यति. स्थित्वा स्यामन्तकालेऽपि ब्रह्मनिर्वाणमृच्छति. ॐ तत्सत् इति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे सांख्ययोगो नाम द्वितीयोऽध्यायः. श्रीकृष्णार्पणमस्तु. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा. सगळ्यांकाही भारी सगळ्यांनी भारी चंद पण म्हणलं. मस्त मस्त धन्यवाद सगळ्यांकाही. वैभवी नायक आणि वेदांत नायक केन्ना येताची अशी तुमी मुखार येवन म्हणून चेरडा मस्त मस्त धन्यवाद. तुमगेल्या अम्मा नमिताकय मस्त मस्त धन्यवाद सांगता. केन्नाय ती चेरडू म्हाका केन्ना मायपाची एकादशी नेक्स्ट एक एकादशी जाली की नेक्स्ट एकादशी केन्ना मायपाची तिगेले मेसेज येता. मस्त मस्त धन्यवाद नमिता. तशीच धन्य आचार्य आनी अचल आचार्य हांकां एक केन्ना येताची केन्ना रिसेट करताची बारीचें कोण म्हणल आसता. मस्त मस्त धन्यवाद. शिल्पा हेगडे माताजी आमगेले रेग्युलर रिसायटर मस्त मस्त धन्यवाद. शिल्पा हेगडे माताजी बारीचें कोण म्हणल आसा. अर्जुन राव हांकां हांव आशुतोष रावालय स्लॉट हाली म्हणल आसा. मस्त मस्त धन्यवाद अर्जुन केन्नाय येवन आमकां सपोर्ट करता. तशीच आशालता प्रभू माताजी धन्यवाद, मस्त धन्यवाद. भारी चंद कोण म्हणल आसा. लीला पै माताजी तुमकां मस्त मस्त धन्यवाद माताजी, अशी केन्नाय येवन आमकां सपोर्ट करता. श्यामला कामत माताजी, वरिष्ठ आमगेले अशी चुक्कनातील माताजी श्यामला कामत माताजी सगळ्यांक एकच आसा भारी भारी तांकां उमेदी अशी केन्ना येवन आमकां सपोर्ट करता म्हणून रिक्वेस्ट करता माताजी. तशी आशा हेगडे माताजी मस्त मस्त धन्यवाद, अशी येवपाक केन्नाय भारी चंद कोण म्हणल आसा. विद्या केणी माताजी तुमकां मस्त मस्त धन्यवाद माताजी, अशी केन्ना येवन आमकां सपोर्ट करता म्हणून रिक्वेस्ट करता. हरे कृष्ण. थर्ड चॅप्टर कर्मयोग. म्हणच्याक येता आसची हरग्रेस मधुरा माताजी हांगेले टीम आनी नाचे आजी हांव नांव अनावन्स करता. 1 to 6 1 to 4 Purnima Shenoy Mataji, 5 to 8 Madhumati Shenoy Mataji, 9 to 12 Priya Kini Mataji, 13 to 16 Rashmi Nayak Mataji, 17 to 20 Gayatri Kamath Mataji, 21 to 24 Poonam Kini Mataji, 25 to 28 Kalpana Rao Mataji, 29 to 32 Shobha Kini Mataji, 33 to 36 Sujata Prabhu Mataji, 37 to 40 Soumya Prabhu Soumya Shenoy Mataji, 41 to 43 Kshama Shenoy Mataji. Over to you Purnima Shenoy Mataji. Hare Krishna. Hare Krishna. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम श्री परमात्मने नमः. श्रीमद् भगवद् गीता अथ तृतीयोऽध्यायः कर्मयोगः. अर्जुन उवाच ज्यायसि चेत् कर्मणस्ते मता बुद्धिर्जनार्दन तत् किं कर्मणि घोरे मां नियोजयसि केशव. व्यामिश्रेणेव वाक्येन बुद्धिं मोहयसि यसीव मे तदेकं वद निश्चित्य येन श्रेयोऽहं प्राप्नुयाम्. श्रीभगवानुवाच लोकेऽस्मिन् द्विविधा निष्ठा पुरा प्रोक्ता मया नघ ज्ञानयोगेन साङ्ख्यानां कर्मयोगेन योगिनां. न कर्मणामनारम्भात् वैष्कर्म्यं पुरुषोऽश्नुते न च सन्न्यसनादेव सिद्धिं समधिगच्छति. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. नहि कश्चित् क्षणमपि जातु तिष्ठत्य कर्मकृत् कार्यते ह्यवशः कर्म सर्वैः प्रकृतिजैर्गुणैः. कर्मेन्द्रियाणि संयम्य य आस्ते मनसा स्मरन् इन्द्रियार्थान् विमूढात्मा मिथ्याचारः स उच्यते. यस्त्वेन्द्रियाणि मनसा नियम्यारभतेऽर्जुन कर्मेन्द्रियैः कर्मयोगम् असक्तः स विशिष्यते. नियतं कुरु कर्म त्वं कर्म जायो ह्यकर्मणः शरीरयात्रापि च ते न प्रसिद्ध्येत कर्मणः. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. यज्ञार्थात् कर्मणोऽन्यत्र लोकोऽयं कर्मबन्धनः तदर्थं कर्म कौन्तेय मुक्तसङ्गः समाचर. सह यज्ञाः प्रजाः सृष्ट्वा पुरोवाच प्रजापतिः अनेन प्रसविष्यद्वमेष वोत्स्विष्टका मदक मधुक. देवान् भावयतानेन ते देवा भावयन्तु यन्तु वः परस्परं भावयन्तः श्रेयः परमवाप्स्यथ. इष्टान् भोगान् हि वो देवा दास्यन्त्य यज्ञभाविताः तय्यर्थता न प्रदायैभ्यो स्नेन एव सह. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. यज्ञशिष्टाशिनः सन्तो मुच्यन्ते सर्वकिल्बिषः भुञ्जते ते त्वगं पापा गच्छन्तात्मकारणात् अनाथ भवन्ति भूतानि पर्जन्यादन्न संभवः यज्ञजन्यो यज् कर्म समुद्भवः कर्म ब्रह्मा विधि ब्रह्माक्षर समुद्भवात् सर्वगतं ब्रह्म नित्यं यज्ञे प्रतिष्ठितम् एवं प्रवर्तितं चक्रं नानुवर्त्यातिह यः अघायुर्मोघं पार्थ स जीवति। हरे कृष्णा। हरे कृष्ण। यस्मात्मरतिरेव स्यात् आत्मतृप्तश्च मानवः आत्मन्येव च सन्तुष्टः तस्य कार्यं न विद्यते नैव तस्य कृतेनार्तो नाकृते नेह कश्चन न चास्य सर्वभूतेषु कश्चिदर्थव्यपाश्रयः तस्मादसक्त सततं कार्यं कर्म समाचर असक्तो ह्याचरन् कर्म परमाप्नोति पुरुषः कर्मण्येव हि संसिद्धिम् आस्थिता जनकादयः लोकसङ्ग्रहमेवापि सम्पश्चन् कर्तुमर्हसि। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। यद्यदाचरति श्रेष्ठः तत्तदेवेतरो जनः स यत्प्रमाणं कुरुते लोकस्तदनुवर्तते। न मे पार्थास्ति कर्तव्यं त्रिषु लोकेषु किंचन नानवाप्तमवाप्तव्यं वर्त एव च कर्मणि। यदि ह्यहं न वर्तेयं जातु कर्मण्यतन्द्रितः मम वर्त्मानुवर्तन्ते मनुष्या पार्थ सर्वशः। उच्छिदेयुरिमे लोका न कुर्यां कर्म चेदहं शङ्करस्य च कर्ता स्याम् उपहन्यामि मा प्रजाः। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। सत्ता कर्मण्य विद्वांसो यथा कुर्वन्ति भारत कुर्याद् विद्वांस्तथा सक्तः चिकीर्षु लोकसङ्ग्रहम्। न बुद्धिभेदं जनयेत् अज्ञानं कर्मसङ्गिनां जोषयेत् सर्वकर्माणि विद्वान् युक्तः समाचरन्। प्रकृते क्रियमाणानि गुणैः कर्माणि सर्वशः अहंकार विमूढात्मा कर्ताहमिति मन्यते। तत्त्ववित्तु महाबाहो गुणकर्म विभागयोः गुणागुणेषु वर्तन्त इति मत्वा न सज्जते। हरे कृष्ण। हरे कृष्णा। प्रकृते गुणसम्मूढाः सज्जन्ते गुणकर्मसु तान् कृत्स्नविदो मन्दान् कृत्स्नविन्न विचालयेत्। मयि सर्वाणि कर्माणि सन्न्यस्याध्यात्मचेतसा निराशी निर्ममो भूत्वा युध्यस्व विगतज्वरः। ये मे मतमिदं नित्यम् अनुतिष्ठन्ति मानवाः श्रद्धावन्तो न सूयन्तो मुच्यन्ते तेऽपि कर्मभिः। ये त्वेतदभ्यसूयन्तो नानुतिष्ठन्ति मे मतम् सर्वज्ञानविमूढांस्तान् विद्धि नष्टान् चेतसः। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। सदृशं चेष्टते स्वस्याः प्रकृतिर्ज्ञानवानपि प्रकृतिं यान्ति भूतानि निग्रह किं करिष्यति। इन्द्रियस्तेन्द्रियास्तार्थे रागद्वेषौ व्यवस्थितौ तयोर्न वशमागच्छेत् तौ ह्यस्य परिपन्थिनौ। श्रेयान् स्वधर्मो विगुणः परधर्मात् स्वनुष्ठितात् स्वधर्मे निधनं श्रेयः परधर्मो भयावहः। अर्जुन उवाच अथ केन प्रयुक्तोऽयं पापं चरति पुरुषः अनिच्छनपि वाष्णेय बलादिव नियोजितः। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। श्रीभगवानुवाच काम एष क्रोध एषः रजोगुणसमुद्भवः महाशनो महापाप्मा विद्येनमिह वैरिणं धूमेनाव्रियते वह्नि यथादर्शो मलेन च यतोन्मेलाव्रतो गर्भः तत तेन दमाव्रतम् आवृतं ज्ञानमेतेन ज्ञानिनो नित्यवैरिणा कामरूपेण कौन्तेय दुष्पूरेणानलेन च इन्द्रियाणि मनोबुद्धि अस्याधिष्ठानमुच्यते एतैर्विमोहयत्येष ज्ञानमावृत्य देहिनम्। हरे कृष्णा। क्षमा शरणे माताजी। हरे कृष्णा। तस्मात् त्वमिन्द्रियाण्यादौ नियम्य भरतर्षभ पापानं प्रजहित्येनं ज्ञानविज्ञाननाशनम् इन्द्रियाणि पराण्याहुरिन्द्रियेभ्यः परं मनः मनसस्तु परा बुद्ध्योर्बुद्धेः परतस्तु सः एवं बुद्धेः परं बुद्ध्वा संस्तभ्यात्मानमात्मना जहि शत्रुं महाबाहो कामरूपं दुरासदम्। ॐ तत्सविधि श्रीमद्भगवद्गीतासूपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे कर्मयोगो नाम तृतीयोऽध्यायः। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण। हरे कृष्णा। सगळ्यांक मस्त मस्त धन्यवाद। बरें चंद्र सगळ्यांनी ॲज युजल मेळलेच। पूर्णिमा शणे माताजी, मधुमती शणे माताजी, रिया किणे माताजी, रश्मी नायक माताजी, गायत्री कामत माताजी, पूनम किणे माताजी, कल्पना राव माताजी, शोभा किणे माताजी, सुजाता प्रभू माताजी आणि क्षमा शणे माताजी सगळ्यांक मस्त मस्त धन्यवाद माताजी। अशी तुम्ही केन्नाय डिसायड करता म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता। हरे कृष्ण। मस्त मस्त धन्यवाद। आता चारी अध्याय ज्ञान योग ममता शरणे माताजी। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। चारी अध्याय ज्ञान कर्म संन्यास योग म्हणटाक व्यत्यासाची भक्तीन Tirasvi shloka 1 and 2 Prabhu Usha Mataji Srinidhi Mataji shloka 3 to 8 Nalinamma shloka 9 to 11 Maruti Prabhu आणि प्रीती माताजी श्लोक 12 to 15 Venkatesh प्रभु आणि शैला माताजी श्लोक 16 to 19 Nirmala Mataji आणि सुरेश प्रभु श्लोक 20 to 23 Radhika Mataji आणि क्षितिज भक्त क्षितिज श्लोक 24 to 27 माया माताजी आणि पांडुरंग प्रभु श्लोक 28 to 31 Surekha Mataji shloka 32 and 33 Mamata Shenoy हांव श्लोक 34 and 35 Ramakrishna Prabhu 36 and 37 आणि राजा प्रभु राधिका माताजी आणि भक्तीन ईशा श्लोक 38 to 42। Hare Krishna. Tirasvi Amol start कर। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्ण। अथ चतुर्थोऽध्यायः ज्ञानयोगः। श्रीभगवानुवाच इमं विवस्वते योगं प्रोक्तवानहं विवस्वानुरेव मनऋषा भवेत्। कृष्ण। हरे कृष्णा। एवं परंपरा प्राप्तम् इदं राजर्षयो विदुः सकाले नेह महता योगो नष्टः परन्तप स एवायं मया तेद्य योगः प्रोक्तः पुरातनः भोक्तसि मे सखा चेति रहस्यं हेत्यदुत्तमम्। अर्जुन उवाच अपरं भवतो जन्म परं जन्म विवस्वतः कथमेतद्विजानीयां त्वमादौ प्रोक्तवानिति। श्रीभगवान् उवाच बहूनि मे व्यतीतानि जन्मानि तव चार्जुन तान्याहं वेद सर्वाणि न त्वं वेत्थ परन्तप। हरे कृष्णा। हरे कृष्ण। अजोऽपि सन्न वै व्ययात्मा भूतानामीश्वरोऽपि सन् प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय संभवामात्म्यमायया। यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानं धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। हरे कृष्णा। आमा आमा म्यूट म्यूटार आसा, अनम्यूट करून घे। जन्म कर्म च मे दिव्यमेवं यो वेत्ति तत् यो वेत्ति तत्त्वतः तत्त्वादेहं पुनर्जन्म नैति मामेति सोऽर्जुन। वितराग भय क्रोधा मन्मया मामुपाश्रिताः बहवो ज्ञानतपसा पूता मद्भावमागताः। ये यथा मां प्रपद्यन्ते तां तथैव भजाम्यहम्। मम वर्त्मानुवर्तन्ते मनुष्या पार्थ सर्वशः। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। कांक्षत कर्मणां सिद्धि यजन्ति यदेवता क्षिप्रं हि मानुषे लोके सिद्धिर्भवति कर्मजा। चातुर्वर्ण्यमया सृष्टं गुणकर्म विभागशः तस्य कर्तारमपि मां विद्य कर्तारमव्ययम्। न मां कर्मा हरे कृष्णा। न मां कर्माणि लिम्पन्ति न मे कर्मफले स्वा इति मां यो विजानाति कर्मभिर्न स बध्यते। एवं ज्ञात्वा कृतं कर्म पूर्वैरपि मुमुक्षुभिः कुरु कर्मेव तस्मात् त्वं पूर्वे पूर्वतरं कृतम्। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। किं कर्म किम कर्मेति कवयोऽप्यत्र मोहितः तत्ते कर्म प्रवक्ष्यामि यज्ञात्वा मोक्षसे शुभात्। कर्मणो ह्यपि बोद्धव्यं बोद्धव्यं च विकर्मणः अकर्मणश्च बोद्धव्यं गहना कर्मणो गति। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। कर्मण्य कर्म यः पश्येत् अकर्मणि च कर्म यः स बुद्धिमान् मनुष्येषु स युक्त कृष्ण कर्म कृत। यस्य सर्वे समारंभा काम संकल्प वर्जिताः ज्ञान निग्ध कर्माणं तमाहु पंडितां बुधाः। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। तत्त्वा कर्म कर्म फलासंग नित्यतृप्तो निराश्रय कर्मण्य विप्रवृत्तोऽपि नैव किंचित् करोति सः। निराश्रियत चित्तात्मा त्यक्त सर्वपरिग्रहः शारीरं केवलं कर्म कुर्वन्नाप्नोति किल्बिषम्। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। यद्राचालाभसन्तुष्टो द्वन्द्वातीतो विमत्सरः समसिद्धवसिद्धौ च कृतापि न निभ्यते। गतसङ्गस्य मुक्तस्य ज्ञानाव्यवस्थितचेतसः यज्ञायाचरचरतः कर्म समग्रं प्रविलीयते। हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. ब्रह्मार्पणं ब्रह्म हविर् ब्रह्मग्नौ ब्रह्माहुतं ब्रह्मैव तेन गन्तव्यं ब्रह्मकर्म समाधिना दैवमेवापरे यज्ञं योगिनं पर्युपासते ब्रह्माग्नौ वपरे यज्ञं यज्ञैव वोपयुज्यति. श्रोत्रादीनिन्द्रियाण्यन्ये संयमाग्नेषु जुह्वति शब्दादीन् विषयानन्य इन्द्रियाग्नेषु जुह्वति सर्वाणीन्द्रियकर्माणि प्राणकर्माणि चापरे आत्मसंयमगोगाग्नौ जुह्वति ज्ञानदीपिते. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. द्रव्ययज्ञास्तपो यज्ञ योगयज्ञास्तथा परे स्वाध्याययज्ञान यज्ञस्य यतयः संशति संशतव्रता अपाने जुह्वति प्राणं प्राणे पानं तथा परे प्राणापानगतिं रुद्ध्वा प्राणायाम परायणाः. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. अपरे नियताहारा प्राणात् प्राणेषु जुह्वति सर्वे पेते यज्ञविदो यज्ञक्षपितकल्मषाः यज्ञशिष्टामृतभुजो यान्ति ब्रह्म सनातनम् नायं लोकोस्तयज्ञस्य कुतोऽन्यः कुरु सत्तमा. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. एवं भो विदा यज्ञा विदिता ब्रह्मणो मुखे कर्म ज्ञान विदितान सर्वान् एवं ज्ञात्वा विमोक्षसे श्रेयान् द्रव्यमयाद् यज्ञात् ज्ञानयज्ञ परन्तप सर्वं कर्म अखिलं पार्थ ज्ञाने परिसमाप्यते. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्ष्यन्ति ते ज्ञानं ज्ञानिनस्तत्त्वदर्शिनः. यज्ञज्ञात्वा न पुनर्मोहम् अमेव यास्यसि पाण्डव येन भूतान्यशेषाणि द्रक्ष्यस्यात्मन्यथो मयि. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. अपि चेदसि पापेभ्य सर्वेभ्यः पापकृत्तमं सर्वं ज्ञानप्लवेनैव व्यजिनं सन् म्यूट जाला म्यूट आर गेला म्यूट आर गेला अनम्यूट करून. यतेधांसि संमिद्गो अग्निर्भस्मासात् कुरुते अर्जुन ज्ञानाग्नि सर्वकर्माणि भस्मसात् कुरुते तथा. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. न हि ज्ञानेन सदृशं पवित्रमिह विद्यते तत्स्वयं योगसंसिद्ध कालेनात्मनि विन्दति. श्रद्धावान् लभते ज्ञानं तत्परः संयतेन्द्रियः ज्ञानं लब्ध्वा परां शान्तिम् अचिरेणाधिगच्छति. अज्ञश्चाश्रद्दधानश्च संशयात्मा विनश्यति नायं लोकोऽस्ति न परो न सुखं संशयात्मनः. योगसंन्यस्तकर्माणं ज्ञानसञ्छिन्न संशयम् आत्मवन्तं न कर्माणि निबध्नन्ति धनञ्जय. तस्मादज्ञानसम्भूतं हृत्स्थं ज्ञानासीनात्मनः चित्त्वैनं संशयं योगम् अतिष्ठोतिष्ठ भारत. ॐ तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे ज्ञानकर्मसन्न्यासयोगो नाम चतुर्थोऽध्यायः। हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। भक्तिन चिरस्वी उमेश प्रभु, उषा माताजी, श्रीनीति माताजी, नलिनम्मा, मारुति प्रभु, प्रीति माताजी, वेंकटेश प्रभु, शैला माताजी, निर्मला माताजी, सुरेश प्रभु, राधिका माताजी, भक्त क्षितिज, माया माताजी, पांडुरंग प्रभु, सुरेखा माताजी, राजा प्रभु, सगळ्यांनी भारी लाईक करून एक आणि एक मध्यंत एक टाइम बी वेस्ट करनाशी एकल्या फाटी एकल्यान भारी छंद करून रिसाइट केला। सगळ्यांक मगेल तर्फेन धन्यवाद भाऊ, मस्त धन्यवाद। आणि माया माताजी तुमक बी मस्त धन्यवाद। भागवत पुराण कोंकणी टीमाक आणि तिघ जणांक आमकां हे ऑपॉर्च्युनिटी दिलेली खातीर मस्त मस्त सगळ्या तर्फेन हांव धन्यवाद। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। ममता माताजी तुमकांय मस्त धन्यवाद। तुम्ही प्रा आयिल्ली निमती आमगेले स्लॉट्स पुरा वगी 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 भरता अशी तुम्ही केन्ना येवन आमकां सपोर्ट करता। तुमच्या टिमान भारी चंद पण म्हणलेस माताजी। हरे कृष्णा, मस्त मस्त धन्यवाद। हरे कृष्णा। आता आमी मुखार पंच अध्यायाच्या कर्म संन्यास योग हे म्हणच्या इतिहासाची 1 to 6 Girija Rao Mataji, 7 to 12 Pooja Vetekar Mataji, 13 to 18 Vanita Pai Mataji, 19 to 24 Poonam Kamat Mataji आणि 25 to 29 Vishakha Prabhu Mataji. Over to you Girija Rao Mataji. Hare Krishna. Hare Krishna. Girija Rao Mataji नाचवे कोणे म्हणटा वे म्यूटरस गिरिजा. श्यामला माताजी म्हणू हा म्हणता स्टार्टिंग नवा. परमात्मने नमः. श्रीमद्भगवद्गीता अथ पंचमोऽध्यायः. अर्जुन उवाच संन्यासं कर्मणं कृष्ण पुनर्योगं च शंससि येत्येयेतयोरेकनं तन्हि ब्रूहि सुनिश्चितं. श्री भगवानुवाच संन्यासकर्मयोगश्च निश्चेयस्सकरावुवौ रावुवौ तयोस्तु कर्मसंन्यासा कर्मयोगो विशिष्यते. श्रेयस्स नित्यसंन्यासी यो न द्वेष्टि न काङ्क्षति निर्द्वन्द्वो हि महाबाहो सुखं बन्धात् प्रमुच्यते. सांख्ययोग्यो पृथक् बला प्रवदन्ति न पण्डिता एकमव्याप्स्थितं सम्यक् उभयो विदन्ते फलम्. यत्याके प्राप्यते स्थानं तद्योगैरपि गम्यते. एकं सांख्यं च योगं च यः पश्यन्ति स पश्यति. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. संन्यासस्तु महाबाहो दुःखमाप्तुम् अयोगताः योगयुक्तो मुनिर्ब्रह्मा न चिरेणाधिगच्छति. योगयुक्तो विशुद्धात्मा विजितात्मा जितेन्द्रियः सर्वभूतात्मभूतात्मा कुर्वन्नपि न लिप्यते. नैव किञ्चित् करोमीति युक्तो मन्यते तत्त्ववित् पश्यन् शृण्वन् स्पृशन् जिघ्रन् अश्नन् गच्छन् स्वपन् श्वसन् प्रलपन् विसृजन् ग्रहणन् उन्मिषन् निमिषन्नपि इन्द्रियाणि इन्द्रियार्थेषु वर्तन्त इति धारयन्। ब्रह्मण्याधाय कर्माणि सङ्गतत्वा करोति यः लिप्यते न स पापेन पद्मपत्रम् इवाम्बसा। कायेन मनसा बुद्धया केवलैरिन्द्रियैरपि योगिनः कर्म कुर्वन्ति सङ्गं त्यक्त्वात्म शुद्धया। युक्तः कर्मफलं त्यक्त्वा शान्तिम् आप्नोति नैष्ठिकीम्। अयुक्तः कर्मकारेण फले सक्तो निबध्यते। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। सर्वकर्माणि मनसा सन्न्यस्यास्ते सुखं वशी नवद्वारे पुरे देहि नैव कुर्वन्न कारयन्। न कर्तृत्वं न कर्माणि लोकस्य सृजति प्रभुः न कर्मफलसंयोगं स्वभावस्तु प्रवर्तते। नादत्ते कस्यचित् पापं न चैव सुकृतं विभुः अज्ञानेन व्रतं ज्ञानं तेन मुह्यन्ति जन्तवः। ज्ञानेन तु तदज्ञानं येषां नाशितमात्मनः तेषामादित्यवज्ञानं प्रकाशयति तत्परम्। तद्बुद्धयस्तदात्मान स्तन्निष्ठास्तत्परायणाः गच्छन्त्य पुनरावृत्तिं ज्ञाननिर्धूतकल्मषाः। विद्या विनयसम्पन्ने ब्राह्मणे गविहस्तिनि शुनि चैव स्वपाके च पण्डिता समदर्शिनः। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। इहैतैर्जित सर्गो येषां साम्ये स्थितं मनः निर्दोषं हि समं ब्रह्म तस्मात् ब्रह्मणि ते स्थिताः। न प्रहरिष्येत् प्रियं प्राप्य नो द्विजेत् प्राप्य चाप्रियं स्थिरबुद्धिरसम्मूढो ब्रह्मविद् ब्रह्मणि स्थितः। बाह्यास्पर्शेष्वसक्तात्मा विन्दत्यात्मनि यत् सुखं स ब्रह्मयोगयुक्तात्मा सुखमक्षयमश्नुते। ये हि संस्पर्शजा भोगा दुःखयोनय एव ते आद्यन्तवन्तः कौन्तेय न तेषु रमते बुधः। शक्नोति हैव यः सोढुं प्रक्षरीरविमोक्षणात् कामक्रोधो भवं वेगं स युक्तः स सुखी नरः। योऽन्तः सुखोऽन्तरारामस्तथान्तर्ज्योतिरेव यः स योगी ब्रह्मनिर्वाणं ब्रह्मभूतोऽधिगच्छति। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। लभन्ते ब्रह्मनिर्वाणं ऋषयक्षीणकल्मषाः छिन्नद्वैधायतात्मानः सर्वभूतहिते रताः। कामक्रोधविमुक्तानां यतीनां यतचेतसा अभितो ब्रह्मनिर्वाणं वर्तन्ते विदितात्मना। स्पर्शान् कृत्वा बहिर्बाह्यां चक्षुश्चैवान्तरे भ्रुवुः प्राणापानौ समौ कृत्वा नासाभ्यन्तरचारिणौ। यतेन्द्रियमनोबुद्धिर्मुनिर्मोक्षपरायणः विगते चाभयक्रोधो यः सदा मुक्त एव सः। भोक्तारं यज्ञतपसां सर्वलोकमहेश्वरं सुरदं सर्वभूतानां ज्ञात्वा मां शान्तिं रक्षति। ॐ तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे कर्मसन्न्यासयोगो नाम पंचमोऽध्यायः। हरे कृष्णा हरे कृष्णा Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna. Hare Krishna. काने भारी चंद कोण म्हणला आजी, मस्त धन्यवाद. गिरिजाराव माताजी तुम्ही भारी चंद कोण म्हणाल सर. सॉरी माताजी, मग तुमका प्लेस करू जाय न्ही. हरे कृष्णा. थोडे कन्फ्युज दिस तुमका. हरे कृष्ण माताजी. तशीची पूजा बेटेकर माताजी तुम्ही भारी चंद कोण म्हणाल सर, मस्त मस्त धन्यवाद. वनिता प्रेम माताजी तुमका मस्त धन्यवाद माताजी. पूनम कामत माताजी भारी चंद कोण म्हणाल सर, मस्त मस्त धन्यवाद. तशीची विशाखा प्रभू माताजी काय मस्त मस्त धन्यवाद माताजी. मस्त चंद कोण सगळ्यांनी म्हणाल सर. अशीच केन्ना येवन आमकां तुमी सपोर्ट करता म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता. हरे कृष्ण. आता संच अध्याय आत्मसंयम योग पंचायत लक्ष्मी भट आणि तांगेली टीम. ओवर टू you Mataji. Hare Krishna. Hare Krishna Mataji. चेरडुवां सांगता आसाची प्रेरणा ब्रोरकर तांणी कोऑर्डिनेट करताची. हरे कृष्ण. प्रेरणा स्टार्ट करी. हरे कृष्णा. आज आमका 6th chapter Bhagavad Gita पारायण करुदिल्ला मस्त मस्त धन्यवाद. भगवत पुराण कोंकणी तांका आमकां दिल्ला अवकाश खातीर 6th चॅप्टरचे भक्त अमूर्त 1 to 5 सांगता, भक्त रामनाथ 6 to 10, भक्त दैविक 11 to 15, हांव सांगता प्रेरणा 16 to 20, भक्तीन प्रणम्या 21 to 25, भक्तीन आद्या नायक 26 to 30, भक्तीन नार्या नायक 31 to 35, भक्तीन Rachana Pai 36 to 40, भक्तीन Vaishnavi Pai 41 to 47. Amur Tu start करी आणि हरे कृष्ण. हरे कृष्णा. ओम श्री परमात्मने नमः. अथ श्रीमद्भगवद्गीता षष्ठोऽध्यायः आत्मसन्न्यासयोगः. श्री भगवान् उवाच अनाश्रितकर्मफलं कार्यं कर्म करोति यः सस्नांसि च योगी च नरिग्निर्न चाक्रियः. यं सन्न्यासमिति प्राहु योगं तं विधि पाण्डवः. न ह्यन्यस्य संकल्पो योगी भवति कश्चनः. आरुरुक्षोर्मुनेर्योगं कर्म कारणमुच्यते. योगारूढस्य तस्यैव शमः कारणमुच्यते. यदा हि नेन्द्रियार्थेषु न कर्म स्वनुषज्यते. सर्वसंकल्प संन्यासी योगारूढ तदोच्यते. उद्धरेदात्मनात्मानं नात्मानमावसादयेत्. आत्मैव या मनो बन्धु प्रात्मैव रिपुरात्मनः. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. बिन्दुरात्मा मनस्तस्य येनात्वैव वराजितः. अनास्थमास्थु शस्त्रत्वे वर्तेतात्वैव शस्त्रुवत्. हितात्मन्या प्रशास्थस्य परमात्मा समाहितः. शीतोष्णसुखदुःखेषु तथा मानापमानयोः. ज्ञानाविज्ञानतृप्तात्मा कूटस्थो विजतेन्द्रियः. युक्त इत्युक्तते योगी समलोक स्म काञ्चनः. स्वर्ण न मित्रदासीन मध्यस्थद्वे बन्धुषु साधु अपि च पापेषु समबुद्धि विक्षिप्यते। योगी विञ्जेत सततम् आत्मा रहसि स्थितः एकांकी चित्तात्मा निराशीर परिग्रह। हरे कृष्णा। दैविका अनम्यूट करी। हरे कृष्णा। युञ्जन्नेवं सदात्मानं योगी नियतमानसः शान्तिं निर्वाण परमां मत्संस्थामधिगच्छति। नाश्यत्मसस्तु योगोऽस्ति न चैकान्तमनश्नतः न चाति स्वप्नशीलस्य जाग्रतो नैव चार्जुन। युक्ताहारविहारस्य युक्तचेष्टास्य कर्मसु युक्तस्वप्नावबोधस्य योगी भवति दुःखः। यदा विनियतं चित्तम् आत्मन्येवात्मवतिष्ठते निःस्पृह सर्वकामेभ्यो युक्त इत्युच्यते तदा। यथा दीपो हरे कृष्ण। यथा दीपो निवातस्थो नेङ्गते सोपमा स्मृता योगिनो यतचित्तास्य युञ्जतो योगमात्मनः। यत्रो परमते चित्तं निरुद्धं योगसेवया यत्रं चैवात्मनात्मानं पश्यन्नात्मनि तुष्यति। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। सुकामान्त्यादिकं यत्ता दुर्बुद्धिग्राह्यमतीन्द्रियं वेत्ति यत्र न चैवायं स्थितश्चलयि तत्त्वयः। यं लब्ध्वा च परं लाभं मन्यते नाधिकं तथा। यस्मिन् स्थितो न दुःखेन गुरुणापि विचाल्यते। तं विद्याधुःख संयोग वियोगं योगसंज्ञितं न स निश्चयेन यो योक्तव्यो योगो निर्विण चेतसा। संकल्प प्रभवान् कामान् त्या सर्वान् शेषतः मनसैर्वेन्द्रियग्रामं विनियम्य समन्ततः। शनैः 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 रूपं रूपरमे बुद्ध्या धृतिगृहीतया आत्मसंस्थं मनः कृत्वा न न किञ्चिदपि चिन्तयेत्। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। यतो यतो निश्चरति मनश्चञ्चलमस्थिरं ततस्ततो नियमेतत् आत्मन्येव वशं नयेत्। प्रशान्तमनसं ह्येनं योगिनं सुखमुत्तमम् उपैति शान्तरजसं ब्रह्मभूतमकल्मषम्। युञ्जन्नेवं सदात्मानं योगी विगतकल्मषः सुखेन ब्रह्म संस्पर्शम् अत्यन्तं सुखमश्नुते। सर्वभूतस्थमात्मानं सर्वभूतानि चात्मनि ईक्षते योगयुक्तात्मा सर्वत्र समदर्शनः। यो मां पश्यति सर्वत्र सर्वं च मयि पश्यति तस्याहं न प्रणश्यामि स च मे न प्रणश्यति। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। सर्वभूतस्थितं यो मां भजत्येकत्वमास्थितः सर्वार्थवर्तमानोऽपि स योगी मयि वर्तते। आत्मौपम्येन सर्वत्र समं पश्यति योऽर्जुन सुखं वा यदि वा दुःखं स योगी परमो मतः। अर्जुन उवाच योऽयं योगस्त्वया प्रोक्तः साम्येन मधुसूदन एतस्याहं न पश्यामि चञ्चलत्वा स्थितिं स्थिराम्। चञ्चलं हि मनः कृष्ण प्रमाथि बलवदृढं तस्याहं निग्रहं मन्ये वायोरिव सुदुष्करम्। श्री भगवानुवाच असंशयं महाबाहो मनो दुर्निग्रहं चलम् अभ्यासेन तु कौन्तेय वैराग्येण च गृह्यते। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। असंयतात्मना योगो दुष्प्राप इति मे मतिः वश्यात्मना तु यतता शक्यो वाप्तुमुपायतः। अर्जुन उवाच अयतिः श्रद्धयोपेतो योगाचलितमानसः अप्राप्य योगसंसिद्धिं कां गतिं कृष्ण गच्छति। कच्चिन्नो भयविभ्रष्टः छिन्नाभ्रमिव नश्यति अप्रतिष्ठो महाबाहो विमूढो ब्रह्मणः। ये तन्मे संशयं कृष्ण चेतुमर्हस्य शेषतः त्वदन्यः संशयस्यास्य चेता न ह्युपपद्यते। श्रीभगवानुवाच पार्थ नैवेह नामुत्र विनाशस्तस्य विद्यते न हि कल्याणकृत् कश्चित् दुर्गतिं तात गच्छति। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। प्राप्य पुण्यकृतां लोकान् उषित्वा शाश्वती समाः शुचीनां श्रीमतां गेहे योगभ्रष्टोऽभिजायते अथवा योगिनामेव कुले भवति धीमताम् एतद्धि दुर्लभतरं लोके जन्म यदीदृशम् तत्र तं बुद्धिसंयोगं लभते पौर्वदेहिकं यतते च ततो भूयः संसिद्धौ कुरु नन्दना। पौर्वाभ्यासेन तेनैव ह्रियते ह्यवशोऽपि सः जिज्ञासुरपि योगस्य शब्दब्रह्माति वर्तते। प्रयत्नाद्यतमानस्तु योगी संशुद्ध किल्बिषः अनेकजन्म संसिद्धः ततो याति परां गतिम्। तपस्विभ्योऽधिको योगी ज्ञानिभ्योऽपि मतोऽधिकः कर्मिभ्यश्चाधिको योगी तस्माद्योगी भवार्जुन। योगिनामपि सर्वेषां मद्गतेनान्तरात्मना श्रद्धावान् भजते यो मां स मे युक्ततमो मतः। ॐ तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे आत्मसंयमयोगो नाम षष्ठोऽध्यायः। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। मस्त मस्त धन्यवाद पुरा जनन भारी चंद करुण संगला। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। प्रेरणा भारी चंद कोण ऑर्गनाइज केलेलं सर। मस्त मस्त धन्यवाद चंद पण केले देवा आनी अशी तुमी मुखार सून येवपा चेरडुवान पुराय चेरडुवाले टीम भारी खुशी जाल्ली पळोवन मस्त मस्त धन्यवाद रश्मी भट माताजी तुमकां मस्त धन्यवाद माताजी. भारी चंद कोण सकाळी मेळ्ळें आसा. आतां सातव्या अध्याया वचपा फुडें हांव थोडे अनाउन्समेंट करता. भागवत प्रवाह सिरीज चालू आसा सगळ्यांक गोत आसा. बुधवारा शुक्रारा आनी सोमारा 8:30 गंट्याक. पर बुधवारा 12 मार्चाक आसा. टॉपिक आसा ए स्लिदरिंग सरप्रायज. स्पीकर आसा तर ग्रेस राधिका भाव माताजी. सगळ्यांनी अटेंड करपा भारी लायक आसता सेशन्स. पुरा जाणांनी जॉईन जावपाक हांव रिक्वेस्ट करता. सॅटर्डे 7:30 गंट्याक श्रीला प्रभुपाद लीलामृत सेशन चालू आसा. सगळ्यांनी जॉईन करपा. तशीच सगळ्यांक गोत आसलें म्हण की आयतारा सकाळी 6:30 गंट्याक जप्पा सेशन आसता. कोणाक हरे कृष्ण महामंत्र लीड करू आसा जेवो 10 ऑफेसन्स वाज्यो आसा तांणी श्रीमती शिल्पा हेगडे माताजी हांकां नांव दिवेत. तशीच 26 मार्चाक पापमोचन एकादशी आसा. अशीची भगवद्गीता पारायण संपूर्ण भगवद्गीता पारायण आसा. सगळ्यांनी नांव दिवपाक म्हूण रिक्वेस्ट करता. हांव 5:30 सुरू जाता. चॅप्टर 1 to 6 असल्यार म्हणचे असल्यार कोणाकय श्रीमती भारती पै माताजीक नांव दिवेत. तशीच 7 to 12 म्हाका दिवेत आनी 13 to 18 grace Vinodavani माताजी त्यो म्हळ्यार विद्या पै माताजीक नांव दिवेत. सेशन आमगेले प्रति सेशन सुरू जावचे फुडें हरे कृष्ण महामंत्र म्हणजे म्हणच्या सुरू केला. विंगड विंगड रागार तुमकां खंयचे खंयचे रागार जावका की तुमी म्हूण येता. कोणा म्हणचे ते इंट्रस्ट आसा की तांणी हरग्रेस जया गौरांगी माताजी म्हळ्यार श्रीमती जयंती नायक माताजी हांकां नांव दिवेत. तशीच मॅरेज ब्युरो स्टार्ट केलेलो आसा भागवत पुराण कोंकणीन. हाजी कोणाक डिटेल्स जावपा जाल्यार व्रजगोपी माताजी जावं राधिका बाबा माताजी हांकां कॉन्टेक्ट करूं येता. 28 मार्चाक वैष्णव भजन संध्या आसा गुरवारा 8:30 गंट्याक. थीम आसा लॉर्ड गौरांग महाप्रभू स्पेशल. सगळ्यांनी हाका जॉईन करपा म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता. मस्त मस्त धन्यवाद. हांगा संचे अध्यायाचे ते पारायण जालेलें आसा. सातव्या अध्याय तकून विनोद हरग्रेस विनोदावाणी माताजी हांणी टेक ओवर करतली. ओवर टू you Mataji. Hare Krishna. Hare Krishna. मस्त मस्त धन्यवाद माताजी. एक दकुनु कंचे ಚಾಪ್ಟರ್ ತನಕ ರಾಜನನ್ನ ಭಾರಿ ಚಂದ ಕೊಂಪಟನ್ಕೆಲ್ಲ ರಾಜನಕ ಭಗವತ್ ಪುರಾಣ ಕೊಂಕಣಿ ತರ್ಪೇನು ಮಸ್ತ್ ಮಸ್ತ್ ಧನ್ಯವಾದ ದಿता. आतां 7 अध्यायाच्या ज्ञान विज्ञान योग हे सांगू येता सती full chapter doctor C V Kamath आणि हांगे team. Hare Krishna. Hare Krishna. Doctor C V Kamath ऐकत असतो माताजी? बाई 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 ऐकत ऐकत आहे. डॉक्टर सी व्ही कामत मामा मामा ट्रिप आलता निमतीन तांगेले टिमाचे डिटेल्स हांव सांगता sir. 1 to 6 Ramnath Keni ma'am, 7 to 12 Pushpa Keni Mataji, 13 to 18 Anjali Mataji, 19 to 24 Ramnath Prabhuji, 25 to 30 हांव सांगता सर. रामनाथ केणी प्रभुजी तुमी सांगाची. हरि ओम. श्री कृष्ण परब्रह्मणे नमः. अथ सप्तमोऽध्यायः ज्ञान विज्ञान योगः. श्री भगवानुवाच मय्यासक्तमना पार्थ योगं यं जन्मदाश्रयः असंशयं समग्रं मां यथा ज्ञास्यति तत्प्रणु. ज्ञानं तेहं सविज्ञानम् इदं वक्ष्याम्यशेषतः. यज्ञाज्ञानेह भूयोऽन्यत् ज्ञातव्ययमविष्यते. मनुष्याणां सहस्रेषु कश्चिद्यतति सिद्धये यततामपि सिद्धानां कस्मिन्नां केति तत्त्वतः. भूमिरापानुलोनायुः मनो बुद्धिरेव च अहंकार इति यं मे भिन्ना प्रकृतिरस्तथा. अपरेयमचत्वान्यां प्रकृतिं विद्धि मे परां जीवभूतां महाबाहो ये येदं धार्यते जगत् एतद्योनीनि भूतानि सर्वाणीत्युपधारय। अहं कृत्वैद जगतः प्रभवप्रलयस्तथा। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। मयि सर्वमिदं भवतु सूत्रे मणिगणानि प्रणवः सर्ववेदेषु सप्तके पौरुषं पुरुषं पुण्यो गन्धप्रतिव्यां तेजस्वी जीवनं सर्वभूतेषु तप्तसास्मि बीजं मां सर्वभूतानां विद्धि पार्थस्त्वमजं बुद्धिर्बुद्धिमतामस्मि तेजस्वीनामहं बलं भगवतां साहं कामनावर्धितं धर्मो विरुद्धो भूतेषु कामस्मि वरदर्शभं ये चैव सात्विका भावाः विद्धि न त्वहं तेषु देवयि। हरे कृष्णा। विभिर्करुणामयैर्भावै एवि सर्वमिदं जगत् मोहितं नाभिजानाति मामेभ्य परमव्ययम्। दैवी एष गुणमायी मम माय दुरात्यया मामेव ये प्रपद्यन्ते मायामेतां तरन्ति ते। न मां दुष्कृतिनो मूढा प्रपद्यन्ते नराधमा। मायाय प्रहर्तज्ञान असुरं भावमाश्रितः चतुर्विधा भजन्ते मां जना सुकृतिनोऽर्जुन। आर्तो जिज्ञासुरार्तार्ति ज्ञानी च भरतर्षभ तेषां ज्ञानी नित्ययुक्त एकभक्तिर्विशिष्यते। प्रियो हि ज्ञानित्यो न्योत्यर्थम् अहं स च मम प्रियः। उदाराः सर्व एवैते ज्ञानिता त्वैव मे मतम्। अस्तित स हि युक्तात्मा मामेव नुत्तमां गतिं। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। बहूनां जन्मनामन्ते ज्ञानवान् मां प्रपद्यते वासुदेव सर्वम् इति स महात्मा सुदुर्लभः। कामैस्तैस्तैररतज्ञानाः प्रपद्यन्ते न्यदेवता तं तं नियममास्थाय प्रकृत्या नियता स्वया। यो यो यां यां तनुं भक्तः श्रद्धयार्चितुमिच्छति तस्य तस्याचलां श्रद्धां तामेव विदधाम्यहम्। स तया श्रद्धया युक्तः तस्याराधनमीहते लभते च ततः कामान् मयैव विहितान् हितान्। अन्तवत्तु फलं तेषां तद्भवत्यल्पमेधसां। देवान् देवयजो यान्ति मद्भक्ता यान्ति मामपि। अव्यक्तं व्यक्तिमापन्नं मन्यन्ते मामबुद्धयः परं भावमजानन्तो ममाव्ययमनुत्तमम्। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। नाहं प्रकाशः सर्वस्य योगमाया समावृतः मूढोऽयं नाभिजानाति लोको मामजमव्ययम्। वेदाहं समतीतानि वर्तमानानि चार्जुन भविष्याणि च भूतानि मां तु वेद न कश्चन। इच्छाद्वेषसमुत्थेन द्वन्द्वमोहेन भारत सर्वभूतानि सम्मोहं सर्गे यान्ति परन्तप। येषां त्वं त्वं तगतं पापं जनानां पुण्यकर्मणां ते द्वन्द्वमोहनिर्मुक्ता भजन्ते मां दृढव्रताः। जरामरणमोक्षाय मामाश्रित्य यतन्ति ये ते ब्रह्म तद्विदुः कृत्स्नम् अध्यात्मं कर्म चाखिलं साधिभूतादिदैवं मां साधियज्ञं च ये विदुः। प्रयाणकालेऽपि च मां ते विदुर्युक्तचेतसः। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। ओम तत्सत् इति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुन संवादे ज्ञानविज्ञानयोगो नाम सप्तमोऽध्यायः। आमगेल टीमाक सप्ता चॅप्टर आमगेल टीमान सप्ता चॅप्टर वाजिल पुराजणके धन्यवाद। तशीच कोंकणी भागवत पुराणाक आमकां साता चॅप्टर वाजिल्ले वाजुच्याक चान्स दिलेले डॉक्टर सी we Kamat मम्माले टीमा तर्फेनी अनंत अनंत धन्यवाद। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। मस्त मस्त धन्यवाद शुभ माताजी। टीमान भारी चंद वाचिला प्रभुजी प्रति एकादशीक तांगे टीम घेवन येताची आनी बिझी आसताची जाल्यार तांणी एवरी एकादशीक चुकतानाशी चॅप्टर घेवन तांणी पुराजनाक तांगेले आमकां जेवतेचे सेव करता आसाची। सो आमकां श्रवण करचें आमकां भाग्य दिता आसाची। सो पुराजनाक भगवान भगवत पुराण कोंकणी तर्फेन मस्त मस्त धन्यवाद दिता माताजी। तशीच प्रति एकादशी येवन तुमगे सेव करता म्हणून घेता। हरे कृष्णा। आतां आमी सता अध्याय वच्या अक्षर परब्रह्म योगा हे माया मली आनी हांगेल टीमा अंतु 1 to 7 सांगू येता आसाची। सुमित्रा महाले माताजी 18 to 14 Shri Sadanand Mahale Prabhuji 15 to 21 Gururaj Rao Prabhuji. Hare Krishna. सुर करियत माताजी, तुम्ही सुर करायचे। सुमित्रा महाले माताजी तुम्ही सुर करायचे। ओम श्री परमात्मने नमः। अथ अष्टमोऽध्यायः अक्षर ब्रह्म योगः। अर्जुन उवाच किं तद् ब्रह्म किमध्यात्मं किं कर्म पुरुषोत्तम अधिभूतं च किं प्रोक्तम् अधिदैवं किमुच्यते अधियज्ञ कथं कोत्र देहेऽस्मिन् मधुसूदन प्रयाणकाले च कथं ज्ञेयोऽसीं नियतात्मभिः। श्रीभगवानुवाच अक्षरं ब्रह्म परमं स्वभावोऽध्यात्ममुच्यते भूतभावोद्भवकरः विसर्गः कर्म संज्ञितः अधिभूतं क्षरो भावः पुरुषश्चादिदैवतम् अधियज्ञोऽहमेवात्र देहे देहभृतां वर अन्तकाले च मामेव स्मरन् मुक्त्वा कलेवरं यः प्रयाति समद्भावं याति नास्त्यत्र संशयः यं यं वापि स्मरन् भावं त्यजत्यन्ते कलेवरं तं तमेवैति कौन्तेय सदा तद्भावभावितः। तस्मात् सर्वेषु कालेषु मामनुस्मर युध्य च मय्यर्पितमनो बुद्धिः मामे वैश्यश्च संशयः। हरे कृष्णा। अभ्यासयोगयुक्तेन चेतसा नान्यगामिना परमं पुरुषं दिव्यं याति पार्थानुचिन्तयन्। कविं पुराणमनुशासितारम् अणोरणीयां समनुस्मरेद्यः। सर्वस्य दातारमचिन्त्य रूपम् आदित्यवर्णं तमसः परस्तात्। प्रयाणकाले मनसा चलेन भक्त्या युक्तो योगबलेन चैव भ्रुवोर्मध्ये प्राणमावेश्य सम्यक् स तं परं पुरुषमुपैति दिव्यम्। यदक्षरं वेदविदो वदन्ति विशन्ति यद्यतयो वीतरागाः यदिच्छन्तो ब्रह्मचर्यं चरन्ति तत्ते पदं संग्रहेण प्रवक्ष्ये। सर्वद्वाराणि संयम्य मनोहृदि निरुध्य च मूर्ध्यार्धायात्मनः प्राणम् अस्तितो योगधारणम्। ओमित्येकाक्षरं ब्रह्म व्याहरन् व्याहरन्मान् मनुस्मरन् य प्रयाति त्यजन् देहं स याति परमां गतिम्। अनन्यचेता सततं यो मां स्मरति नित्यशः तस्याहं सुलभः पार्थ नित्ययुक्तस्य योगिनः। हरिः ओम्। हरे कृष्ण। मामुपेत्य पुनर्जन्मः दुःखालयमशाश्वतं नाप्नुवन्ति महात्मानः संसद्यि परमागतः। अब्रह्म भुवना लोका पुनरावर्तिनोऽर्जुनः मामुपेत्य तु कौन्तेय पुनर्जन्म न विद्यते। सहस्रयुग पर्यान्ता महार्याद् ब्रह्मणो विदुः रात्रिं युगसहस्रान्तां तेहोरात्रविदो जनः। अव्यक्ताद्व्यक्तय सर्वः प्रभावन्ते हरागमे रात्रिगमे प्रलीयन्ते तत्रे व्याख्यसंज्ञते। भूतग्राम सहेवां भूता भूत्वा प्रलीयते रात्रे गमे वशः पार्ता प्रभावत्यः हरागमे। परस्मातु भावोऽन्यो व्यक्त्यो वक्तात् सनातनः यः स सर्वेषु भूतेषु नशंसु न विनश्यति। अव्यक्तोऽक्षर इत्युक्षमाहु परमं गतिं यः प्राप्य ये न निवर्तन्ते तद्धाम परमं मम। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। कोणी 22 to 25 सांगच्या इष्ट पडता की श्लोक कोणी सांगा ना तिला सच की। हरे कृष्ण। हाँ सांगो। हाँ सांगा प्रभु। पुरुष स पर पार्थ भक्त्या लभ्यस्त्वनन्यया यस्यान्तस्तानि भूतानि येन सर्वमिदं ततं यत्र काले त्वनावृत्तिम् आवृत्तिं चैव योगिनः प्रयाता यान्ति तं कालं वक्ष्यामि भरतर्षभ। अग्निर्ज्योतिरिह शुक्लः षण्मासा उत्तरायणं तत्र प्रयाता गच्छन्ति ब्रह्म ब्रह्मविदो जनाः। धूमो रात्रिस्तथा कृष्णः षण्मासा दक्षिणायनं तत्र चान्द्रमसं ज्योतिः योगी प्राप्य निवर्तते। शुक्लकृष्णे गतिहेते जगत शाश्वते मते एकया यात्यनावृत्तिम् अन्यया वर्तते पुनः। नैते श्रुति पार्थ जानन् योगी मुह्यति कश्चन तस्मात् सर्वेषु कालेषु योगयुक्तो भवार्जुन। वेदेषु यज्ञेषु तपस्सु चैव दानेषु यत्पुण्यफलं प्रदिष्टम् अत्येति तत्सर्वमिदं विदित्वा योगी परं स्थानमुपैति चाद्यम्। ओम तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुन संवादे अक्षर ब्रह्म योगो नाम अष्टमोऽध्यायः। हरिः ओम। हरे कृष्ण। मस्त मस्त धन्यवाद प्रभु जी। माया मल्य माया माताजी टीम मस्त मस्त धन्यवाद। सुमिता माले माताजी, सदानंद प्रभुजी आणि गुरुराव प्रभुजी, हरिचंद कोणत्या जणांना आठा अध्याय भारी चंद कोण पठन केला। सो तुमका भगवत पुराण कोंकणी तर्फेन मस्त मस्त धन्यवाद। आज माया मल्या माताजी नाची तांगे गॅलरी तुम्ही भारी चंद कोण कोऑर्डिनेट कोण तुम्ही सांगला। सो अशीच प्रति एकादशी येवन तुम्ही तुमगे सेवा करपाक म्हणून घेता। हरे कृष्णा। आता मी नवा अध्यायावच्या राजविद्या राजगुह्या योगा हे सांगू येतसची 1 to 6 Ghanshyam, 7 to 12 Rajani Pai Mataji, 13 to 18 Purnima Krishnamurthy Mataji, 19 to 24 Hema Pai Mataji, 25 to 30 Kanika Bhatt, 31 to 34 Vaishnavi Bhatt Mataji. Hare Krishna. Hare Krishna. ओम नमो भगवते वासुदेवाय। अत नवमोऽध्यायः राजविद्या राजगुह्ययोगः। श्री भगवानुवाच। इदं तु ते गुह्यतमं प्रवक्ष्याम्यनसूयवे। ज्ञानं विज्ञानसहितं यज्ञात्वा मोक्ष्यसे शुभात्। राजविद्या राजगुह्यं पवित्रमिदमुत्तमम् प्रत्यक्षावगमं धर्म्यं सुसुखं कर्तुमव्ययम्। अश्रद्धानाः पुरुषा धर्मस्यास्य परन्तप अप्राप्य मां निवर्तन्ते मृत्युसंसारवत्मति। मया ततमिदं सर्वं जगदव्यक्तमूर्तिना मत्सानि सर्वभूतानि न चाहं तेष्वस्थितः न च मस्तानि भूतानि पश्य मे योगमैश्वरम्। भूतभ्रन्न च भूतस्थो ममात्मा भूतभावनः। यथाकाशस्थितो नित्यं वायुः सर्वत्र गो महान्। यथा सर्वाणि भूतानि मत्सानित्युपधारय। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। सर्वभूतानि कौन्तेय प्रकृतिं याति मामिकां। कल्पक्षये पुनस्तानि कल्पादौ विसृजाम्यहम्। प्रकृतिं स्वामवस्थभ्य विसृजामि पुनः पुनः। भूतग्राममिमं कृत्स्नम् अवशं प्रकृतेर्वशात्। न च मां तानि कर्माणि निबध्यन्ति धनञ्जय। उदासीनवदासीनम् अशक्तं तेषु कर्मसु। मयाध्यक्षेण प्रकृति सुयते सचराचरम्। हेतुनानेन कौन्तेय जगद्विपरिवर्तते। अवजानन्ति मां मूढा मानुषीं तनुमाश्रितं। परं भावमजानन्तो ममा भूतमहेश्वरम्। मोगाशा मोघकर्माणो मोघज्ञानविचेतसः। राक्षसीमासुरीं चैव प्रकृतिं मोहिनीं श्रिताः। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। महात्मानस्तु मां पार्थ दैवीं प्रकृतिमाश्रिताः। भजन्त्यनन्य मनसो ज्ञात्वा भूतादिमव्ययम्। सततं कीर्तयन्तो मां यतन्तश्च दृढव्रताः। नमस्यन्तश्च मां भक्त्या नित्ययुक्ता उपासते। ज्ञानयज्ञेन चाप्यन्ये यजन्तो मामुपासते। एकत्वेन पृथक्त्वेन बहुधा विश्वतो मुखम्। अहं क्रतुरहं यज्ञः स्वधाहम् अहमौषधम्। मन्त्रोऽहम् अहमेवाज्यम् अहमग्निरहं हुतम्। पिताहमस्य जगतो माता धाता पितामहः। वेद्यं पवित्रमोंकार रक्षामयजुरेव च। गतिर्भर्ता प्रभुः साक्षी निवासः शरणं सुहृत्। प्रभवः प्रलयस्थानं निधानं बीजमव्ययम्। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। तपामि अहं वर्षं निगृह्णामि उत्सृजामि च अमृतं च एव मृत्युः च सत् असत् अहं च अहम् अर्जुनः। त्रैविद्या मां सोमपा पुत्तपापा यज्ञैरिष्ट्वा स्वर्गतिं प्रार्थयन्ते ते पुण्यमासाद्य सुरेन्द्रलोकं मम अश्नन्ति दिव्यान् दिव्यान् दिवि देवभोगान्। ते तं भुक्त्वा स्वर्गलोकं विशालं क्षीणे पुण्ये पर्त्यलोकं विशन्ति। एवं त्रयी धर्म अनुप्रपन्ना गता गतं काम कामा लभन्ते। अन्यन्यचिन्तयन्तो मा ये जना पर्युपासते तेषां नित्यभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम्। ये अपि अन्यदेवता भक्त्या वजन्ते श्रद्धया अन्विता ते अपि मामेव कौन्तेय यजन्ति विधिपूर्वकम्। अहं हि सर्वयज्ञानां भोक्ता च प्रभुरेव च न तुम नामामभिजानन्ति तत्त्वेन तच्च अतचवन्ति ते। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। यान्ति देवव्रता देवान् पितॄन् यान्ति पितृव्रताः। भूतानि यान्ति भूतेजा यान्ति मद्याजिनोऽपि माम्। पत्रं पुष्पं फलं तोयं यो मे भक्त्या प्रयच्छति तदहं भक्त्युपहरतम् अश्नामि प्रयतात्मनः। यत्करोषि यदश्नासि यजुहोषि ददासि यत् यत्तप यत्तपस्यसि कौन्तेय तत्कुरुष्व मदर्पणम्। शुभाशुभफलैरेवं मोक्ष्यसे कर्मबन्धनैः। सन्न्यासयोगयुक्तात्मा विमुक्तो माम् उपैष्यसि। समोऽहं सर्वभूतेषु न मे द्वेष्योऽस्ति न प्रियः। ये भजन्ति तु मां भक्त्या मयि ते तेषु चाप्यहम्। अपि चेत् सुदुराचारो भजते माम् अनन्यभाक् साधुरेव समन्तव्यः सम्यग् व्यवसितो हि सः। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। क्षिप्रं क्षिप्रं भवति धर्मात्मा शाश्वशान्तिं निगच्छति। कौन्तेय प्रतिजानीहि न मे भक्तः प्रणश्यति। मां हि पार्थ व्यपाश्रित्य येऽपि स्युः पापयोनयः स्त्रियो वैश्यास्तथा शूद्रास्तेऽपि यान्ति परां गतिम्। किं पुनर्ब्राह्मणा पुण्या भक्ता राजर्षयस्तथा अनित्यं सुखं लोकम् इमं प्राप्य भजस्व माम्। मन्मना भव मद्भक्तो मद्याजी मां नमस्कुरु मामे वैश्यसि त्वैवम् आत्मानं मत्परायणाः। ॐ तत्सत् इति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे राजविद्या राजगुह्य योगो नाम अतः नवमोऽध्यायः। श्रीकृष्णार्पणमस्तु। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण। हे कृष्ण। हरिचंद कोण सांगला कनिका गोंडे प्रति एकादशी येता अशी प्रति एकादशी येऊ कामा। ओके, हरिचंद कोण सांगला वैष्णवी भट माताजी तुमका मस्त मस्त धन्यवाद। तुमगे दुवेक लायक कोण प्रसादित सचिवाचे भगवत गीते पारायण करशाक अशीच टिका प्रति एकादशी तुम्ही गपचन येवका म्हणून म्हणून घेता। तशेंच हेमा पै माताजी आमगे रेग्युलर सायट आसा, मस्त मस्त धन्यवाद हेमा पै माताजी प्रति एकादशी येताची अशीच तुमगे उत्साह तुम्ही कंटिन्यू करका म्हण हांव तुमगेले म्हणून घेता। भगवत पुराणा कोंकणी तर्फेन तुमकां मस्त मस्त धन्यवाद दिता। तशेंच पूनम कृष्णमूर्ती माताजी आणि रजनी पै माताजी आणि गणेश राम आणि पुराजनाला भारीचंद कोलवाजीला अशीच प्रति एकादशी येवन तुमगेले सेवा दिवका म्हण हांव तुमकां म्हणून घेता। हरे कृष्ण। आता मी धनचे अध्यायाच्या विभूती योग हे सांगू येतची 1 to 6 Asha Naik Mataji, 7 to 12 Kalavati Avadhani Mataji, 13 to 18 Deepa Bhat Mataji, 19 to 24 Mangala Pai Mataji, 25 to 30 Pramila Bhat Mataji, 31 to 36 Bhavya Pai Mataji, 37 to 42 Smita Bhat Mataji. Hare Krishna. Asha Naik Mataji तुम्ही सुरू करूया। हरे कृष्णा। ओम श्री परमात्मने नमः। अथ दशमोऽध्यायः विभूतियोगः। श्री भगवानुवाच भूय एव महाबाहो शृणु मे परमं वचः यत्तेऽहं प्रीयमाणाय वक्ष्यामि हितकाम्यया। न मे विदुःसुरगणाः प्रभवं न महर्षयः अहमादिर्हि देवानां महर्षीणां च सर्व यो मामजमनादिं च वेत्ति लोकमहेश्वरम् असम्मूढसमर्त्येषु सर्वपापैः प्रमुच्यते। बुद्धिरज्ञानसम्मोह क्षमा सत्यं दमः शमः सुखं दुःखं भवो भावः भयं चाभयमेव च अहिंसा समता तुष्टिः तपोदानं यशो यशः भवन्ति भावा भूतानां मत्त एव पृथग्विधाः। महर्षयः सप्त पूर्वे चत्वारो मनवस्तथा मद्भावा मानसा जाताः येष इमा प्रजाः। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। हरे कलावती माताजी होता हा सांगा सांगा माताजी। हरे कृष्ण। एतां विभूतिं योगं च मम यो वेत्ति तत्त्वतः सोऽविकम्पेन योगेन युज्यते नात्र संशयः। अहं सर्वस्य प्रभवो मत्तः सर्वं प्रवर्तते इति मत्वा भजन्ते मां बुधा भावसमन्विताः। मच्चित्ता मद्गता प्राणा बोधयन्तः परस्परं कथयन्तश्च मां नित्यं तुष्यन्ति च रमन्ति च। तेषां सततयुक्तानां भजतां प्रीतिपूर्वकं ददामि बुद्धियोगन्तं येन मामुपयान्ति ते। तेषामेवानुकम्पार्थ अहमज्ञानजं तमः नाशयामात्मभावस्तु ज्ञानदीपेन भास्वता। अर्जुन उवाच परब्रह्म परं धाम पवित्रं परमं भवान् पुरुषं शाश्वतं दिव्यम् आदिदेवमजं विभुम्। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। आहुस्तामृषयः सर्वे देवर्षीणास्तथा असितो देवलो व्यासः स्वयं चैव ब्रवीषि मे। सर्वमेतद्रुतं मन्ये यन्मां वदसि केशव न हि ते भगवन् व्यक्तिं विदुर्देवान दानवः। स्वयमेवात्मनात्मानं व्यत्यत्वं पुरुषोत्तम भूतभावन भूतेश देवदेव जगत्पते। वक्तुमर्यस्य वे शेषेण दिव्याह्यात्मविभूतयः याभिर्विभूतिभिर्लोकान् इमांस्त्वं व्याप्य तिष्ठसि। कथं विद्यामहं योगिन् त्वां सदा परिचिन्तयन् केषु केषु च भावेषु चिन्त्योऽसि भगवन्मया। विस्तरेणात्मनो योगं विभूतिं च जनार्दन भूयः कथयः तृप्तिर्हि शृण्वतो नास्ति मे मृतम्। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। श्री भगवानुवाच हन्त ते कथयिष्यामि दिव्या ह्यात्मा विभूतयः प्राधान्यत कुरु श्रेष्ठः नास्त्यन्तो विस्तरस्य मे। अहमात्मा गुडाकेश सर्वभूताशयस्थितः अहमादिश्च मध्यं च भूतानामन्त एव च। आदित्यानामहं विष्णुः ज्योतिषां रविरंशुमान् मरीचिर्मरुतामस्मि नक्षत्राणामहं शशि वेदानां सामवेदोऽस्मि देवानामस्मि वासवः इन्द्रियाणां मनश्चास्मि भूतानामस्मि चेतना रुद्राणां शङ्करश्चास्मि विक्थोषो यक्षरक्षसां वसूनां पावकाश्चास्मि मेरुशिखरिणामहं पुरोधसां च मुख्यं मां विद्धि पार्थ बृहस्पतिं सेनानीनामहं स्कन्दः दसरामस्मि सागरः। हरे कृष्णा। हरे कृष्ण। महर्षिणां भृगुरहं गिरामस्मेकमक्षरं यज्ञानां जपयज्ञोऽस्मि स्थावराणां हिमालयः अश्वतः सर्ववृक्षाणां देवर्षिणां च नारदः गन्धर्वाणां चित्ररथः सिद्धानां कपिलो मुनिः उच्चैश्रवसमश्वानां विद्धि मामं व्रतोद्भवम् ऐरावतं गजेन्द्राणां नराणां च नराधिपम् आयुधानमहं वज्रं धेनुनामस्मि कामधुक् रजनश्चास्मि कन्दर्पः सर्पाणामस्मि वासुकिः अनन्तश्चास्मि नागानां वरुणो यादसामहं पितॄणामर्यामा चास्मि यमः संयमतामहं प्रह्लादाश्चास्मि दैत्यानां कालः कलयतामहं मृगाणां च मृगेन्द्रोऽहं वैनतेयश्च पक्षिणां। हरे कृष्णा। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। पवनः पवतामस्मि रामशस्त्रभृतामहं जषणां मकरश्चास्मि स्रोतसाम् आस्मि जाह्नवी सर्गाणाम् आदिरन्तश्च मध्यं चैवाहमर्जुन आध्यात्मविद्य विद्यानां वादः प्रवदातमाहम् अक्षराणाम् अकारोऽस्मि द्वन्द्वसामसिकस्य च अहमेवाक्षयकालो दाताहं विश्वतो मुखः मृत्यु सर्वहरश्चाहम् उद्भवश्च भविष्यता कीर्तिः श्रीवाक्च नारीणां स्मृतिमेधा धृतिक्षमा बृहस्साम तथा साम्नां गायत्री छन्दसाम मासानं मार्गशीर्षोऽहं ऋतूनां कुसुमाकरः द्यूतं चलयतामस्मि तेजस्तेजस्विनामहं जयोऽस्मि व्यवसायोऽस्मि सत्त्वं सत्त्ववतामहम्। हरे कृष्ण। वृष्णीनां वासुदेवोऽस्मि पाण्डवानां धनञ्जयः। मुनीनामप्यहं व्यासः कवीनामुशना कविः। दण्डो दमयतामस्मि नीतिरस्मि जिगीषताम्। मौनै चैवास्मि गुह्यानाय ज्ञानै ज्ञानवतामहम्। यच्चापि सर्वभूतानां बीजं तदहमर्जुन। न तदस्ति विना यत् स्यान् मया भूतं चराचरं। नान्तोऽस्ति मम दिव्यानां विभूतीनां परन्तप। एष तुद्देशतः प्रोक्तो विभूतेर्विस्तरो मया। यद्यद्विभूतिमत्सत्त्वं श्रीमदूर्जितमेव वा तत्तदेवावगच्छत्वं मम तेजोंश संभवम्। अथवा बहुनैतेन किं ज्ञातेन तवार्जुन। विष्टभ्याहमिदं कृत्स्नं एकांशेन स्थितो जगत्। ॐ तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुन संवादे विभूतियोगो नाम दशमोऽध्यायः। ॐ श्रीकृष्णार्पणमस्तु। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। मस्त धन्यवाद माताजी। आज त्यांचे चॅप्टर भारी राजन कलावती अवधानी माताजी, दीपा भट माताजी, मंगलापै माताजी, प्रमिळा भट माताजी, भव्यापै माताजी, सुमिता भट माताजी, मस्त मस्त धन्यवाद। राजन ती एकादशी येताची ती एकादशी तुम्ही तुमच्या सेवा चुकनशी तुम्ही तुम्ही करता तशी अशीची ती एकादशी येऊ का तुम्ही तुमच्या सेवा करता आमकां श्रवण करता तुम्ही भाग्य देऊ का म्हणा तुमच्या निमून घेता तुम्ही आई निमित्त आमगे आमकां श्रवण करच्यात आमकां भाग्य मेळता अशींची राजनन मुखार येवन तुमगे निमित्त आमगेल्या देवा चंदायर चलता भगवत पुराणा कोंकणी तांणी आयोजन केलें पारायण सो आनी तुमकां राजनन मुखार येवका अशींच प्रति एकादशी पारायण करच्या येवका आमकां श्रवण करच्या आमकां भाग्य दिवका म्हण निमून घेता भगवत पुराणा कोंकणी तर्फेन तुमकां मनस्पूर्वक जावन मस्त धन्यवाद। हरे कृष्णा। हरे कृष्ण। हरे कृष्णा। आता मी 11 अध्यायाच्या विश्वरूप दर्शन योग या सांगू येत 1 to 7 Suparna Bhat Mataji, 8 to 14 Sandhya Ishwar Mataji, 15 to 21 Arati Prabhu Mataji, 20 to 28 Sharadi Shanbaga, 29 to 35 Rashmi Shanbaga, 36 to 42 Shishir Shanbaga, 43 to 49 Pratisha Kini, 50 to 55 Priya Kini. Hare Krishna. Suparna Bhat Mataji तुम शुरू करिए। हरे कृष्ण। कृष्ण। ओम श्री परमात्मने नमः। श्रीमद्भगवद्गीता अथैकादशोऽध्यायः। श्री विश्वरूप दर्शन योगो नाम। अर्जुन उवाच मदनुग्रहाय परमं गुह्यमध्यात्मसंज्ञितं यत्त्वयोक्तं यवचस्तेन मोहोऽयं विगतो मम। भवाप्ययौ हि भूतानां श्रुतौ विस्तरशो मया त्वत्तः कमलपत्राक्ष माहात्म्यमपि चाव्ययम्। एवमेतद्ध्यता तत्त्वम् आत्मानं परमेश्वर द्रष्टुमिच्छामि ते रूपमैश्वरं पुरुषोत्तमं पुरुषोत्तम। मन्यसे यदि तच्चक्यं मया द्रष्टुमिति प्रभो योगेश्वर ततो मे त्वं दर्शयात्मानमव्ययम्। श्रीभगवानुवाच पश्य मे पार्थरूपाणि शतशोऽथ सहस्रशः नानाविधानि दिव्यानि नानावर्णाकृतीनि च। पश्यादित्यान् वसून् रुद्रान् अश्विनौ मरुतस्तथा बहून्यद्रष्टुपूर्वाणि पश्याश्चर्याणि भारत। इहैकस्थं जगत्कृत्स्नं पश्याद्य सचराचरं मम देहे गुडाकेश यच्चान्यद्द्रष्टुमिच्छसि। हरे कृष्ण। हरे कृष्णा। न तु मां शक्यसे द्रष्टुम् अनेनैव स्वचक्षुषा दिव्यं ददामि ते चक्षुः पश्य मे योगमैश्वरम्। सञ्जय उवाच एवमुक्त्वा ततो राजन् महायोगेश्वरो हरिः दर्शयामास पार्थाय परमं रूपमैश्वरम्। अनेकवक्त्र अनेकवक्त्रनयनम् अनेकाद्भुतदर्शनम् अनेकदिव्याभरणम् दिव्यानेकोद्यतायुधम् दिव्यमाल्याम्बरधरम् दिव्यगन्धानुलेपनम् सर्वाश्चर्यमयं देवम् अनन्तं विश्वतोमुखम् दिवि सूर्यसहस्रस्य भवेद्योगपद्युक्तिता यदि भासदृशी सा स्यात् भासस्तस्य महात्मनः। तत्रैकस्थं जगत्कृष्णं प्रविभक्तमनेकदा अपश्य देवदेवे देवस्य शरीरे पाण्डवस्तदा। ततः स विस्मयाविष्टो भ्रष्टरोमा धनञ्जयः प्रणम्य शिरसा देवं कृताञ्जलिरभास्यत। हरे कृष्ण माताजी। हरे कृष्णा प्रजनकी। हरे कृष्णा। भारती प्रभु माता जी। हा, दृष्ट्वा करालानि च ते मुखानि दृष्टैव कालानलसन्निभानि दिशो न ज्ञानेन लभे च शर्म प्रसीद देवेश जगन्निवासम्। अमि च त्वां धृतराष्ट्रस्य पुत्राः सर्वे सहैवावनिपालसङ्गैः भीष्मो द्रोणः सूतपुत्रस्तथा सहा। 15th no, 15th कुन्नो। श्लोक श्लोक 15 म्हणले ना थंयच्यान म्हणका 14 पर्यंत जाला माताजी। श्लोक 15 ती डायरेक्ट 25th चमकली। हा, ओके ओके पळयता। अर्जुन उवाच समनवे सॉरी सॉरी अंगडी कस्टमर आशिल्ले। अर्जुन उवाच पश्यामि देवांस्तव देवदेहे सर्वांस्तथा भूतविशेषसङ्घान् ब्रह्माणमीशं कमलासनस्थं ऋषींश्च सर्वानुरगांश्च दिव्यान् अनेकबाहुदरवक्रनेत्रं पश्यामि त्वां सर्वतोऽनन्तरूपं नान्तन्न मद्यन्न पुनस्तवादिं पश्यामि विश्वेश्वर विश्वरूपं किरीटिनं गदिनं चक्रिणं च तेजोराशिं सर्वतो दीप्तिमन्तं पश्यामि त्वां दुर्निरीक्षं समन्ताद् दीप्तानलार्कद्युतिमप्रमेयं त्वमक्षरं परमं परमं वेदितव्यं त्वमस्य विश्वस्य परन्निधानं त्वमव्यशाश्वतधर्मगोप्ता सनातनस्त्वं पुरुषो मतो मे। अनादिमध्यान्तमनन्तवीर्यं अनन्तबाहुं शशिसूर्यनेत्रं पश्यामि त्वां दीप्तहुताश्वक्रं स्वतेजसा विश्वमिदन्तपन्तं द्यावा पृथिव्योरिदमन्तरं हि व्याप्यन् त्वयैकेन दिशश्च सर्वाः। दृष्ट्वा दृष्ट्वाद्भुतं रूपमुग्रं तवेदल् लोकत्रयं प्रव्यथितं महात्मन्। अमीहि त्वां सुरसङ्घा विशन्ति केचिद्भीताः प्राञ्जलयो गृह्णन्ति। स्वस्तीत्युक्त्वा महर्षिसिद्धसङ्घाः स्तुवन्ति त्वां स्तुतिभिः पुष्कलाभिः। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। रुद्र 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 रुद्रादित्या वसवो ये ये च साध्याः ये च साध्याः विश्वेश्विनो मरुतश्चोष्मपाश्च गन्ध गन्धर्वयक्षासुरसिद्धसङ्गाः वीक्षन्ते त्वां विस्मिताश्चैव सर्वे। रूपं महत्ते बहुवक्त्रनेत्रं महाबाहो बहुबाहु रुपादं बहूदरं बहुदंष्ट्राकरालं दृष्ट्वा लोकाः प्रव्यथितास्तथाहम्। नभस्पृशं दीप्तमनेकवर्णं व्यात्ताननं दीप्तविशालनेत्रं दृष्ट्वा हित्या प्रव्यथितान्तरात्मा धृतिं न विन्दामि शमं च विष्णो। दंष्ट्राकराला निजते मुखानि दृष्ट्वैव कालानलसञ्जीवानि। दिशो न जाने न लभेज शर्मा प्रसीद देवेश जगन्निवास। अमी च त्वां धृतराष्ट्रस्य पुत्राः सर्वे सहैव वनिपालसङ्घैः। भीष्मो द्रोणः सूतपुत्रस्तथासौ सहास्मदीयैरपि योधमुख्यैः। वक्त्राणि ते त्वरमाणा विशन्ति दंष्ट्राकरालानि च ते भयानि के भयानकानि भयानकानि केचिद्विलग्नादशनान्तरेषु सन्दृश्यन्ते चूर्णितैरुत्तमाङ्गैः। यथा नदीनां बहवोऽम्बुवेगाः समुद्रमेवाभिमुखा द्रवन्ति तथा तवामि नरलोकवीराः विशन्ति वक्त्राण्यभिविज्वलन्ति। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। यथा प्रदीप्तं ज्वलनं पतङ्गाः विशन्ति नाशाय समृद्धवेगाः तथैव नाशाय विशन्ति लोकाः तवापि वक्त्राणि समृद्धवेगाः लेलीह्यसे ग्रसमानः समन्तात् लोकान् समग्रान् वदनैज्वलब्धिः तेजोभिरापूर्य जगत्समग्रं वासस्तवोग्राः प्रतपन्ति विष्णु। आख्याहि मे को भवानुग्ररूपः नमोऽस्तु ते देववर प्रसीद। विज्ञातुमिच्छामि भवन्तमाद्यं न हि प्रजानामि तव प्रवृत्तिम्। श्रीभगवानुवाच कालोऽस्मि लोकक्षयकृत् प्रवृत्तः लोकान् समाहर्तुमिह प्रवृत्तः। ऋतेऽपि त्वां न भविष्यन्ति सर्वे एव स्थिताः प्रत्यनीकेषु योधाः। तस्मात् त्वमुत्तिष्ठ यशो लभस्व, जित्वा शत्रून् भुङ्क्ष्व राज्यं समृद्धम्। मयैवैते निहताः पूर्वमेव, निमित्तमात्रं भव सव्यसाचिन्। द्रोणं च भीष्मं च जयद्रथं च कर्णं तथान्यानपि योधवीरान्। मया हतांस्त्वं जयिमा व्यतिष्ठाः व्यतिष्ठा युद्धस्य चेतासि रणे सपत्नान्। सञ्जय उवाच, एतत् श्रुत्वा वचनं केशवस्य कृताञ्जलिर्वेपमानः किरीटी। नमस्कृत्वा भूय एवाह कृष्णं सगद्गदं भीत भीतः प्रणम्य। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। अर्जुन उवाच, स्थाने हृषीकेश तव प्रकीर्त्या जगत्प्रहृष्यत्यनुरज्यते च। रक्षांसि भीतानि दिशो द्रवन्ति, सर्वे नमस्यन्ति च सिद्धसङ्घाः। कस्माच्च तेन न मेरन्महात्मन् गरीयसे ब्रह्मणोऽप्यादिकर्त्रे। अनन्तदेवेश जगन्निवास त्वमक्षरं सदसत्तत्परं यत। त्वमादिदेवः पुरुषः पुराणः, त्वमस्य विश्वस्य परं निधानम्। वेत्तासि वेद्यं च परं च धाम, त्वया ततं विश्वमनन्तरूप। वायुर्यमोऽग्निर्वरुणः शशाङ्कः, प्रजापतिस्त्वं प्रपितामहश्च। नमो नमस्ते सहस्रकृत्वः, पुनश्च भूयोऽपि नमो नमस्ते। नमः पुरस्तादथ पृष्ठतस्ते, नमोऽस्तु ते सर्वत एव सर्व। अनन्तवीर्यामितविक्रमस्त्वं सर्वं समाप्नोषि ततोऽसि सर्वः। सखेति मत्वा प्रसभं यदुक्तं, हे कृष्ण हे यादव हे सखेति। अजानता महिमानं तवेदं मया प्रमादात् प्रणयेन वापि। यच्छावः सार्थमसत्कृतोऽसि विहारशय्यासनभोजनेषु। एकोत्थवाप्यच्युत तत्समक्षं तत्क्षामये त्वामहमप्रमेयम्। हरे कृष्ण। Krishna, Hare Krishna. Continue করছো। Pratyusha, Priya. Sorry sorry. Okay. Sorry. पितासि लोकस्य चराचरस्य त्वमस्य पूज्यश्च गुरुर्गरीयान्। न त्वत्समोऽस्त्यभ्यधिकः कुतोऽन्यः लोकत्रयेऽप्यप्रतिमप्रभाव। तस्मात् प्रणम्य प्रणिधाय कायं प्रसादये त्वामहमीशमीड्यं। पितेव पुत्रस्य सखेव सख्युः प्रियः प्रियायार्हसि देव सोढुम्। अदृष्टपूर्वं हृषितोऽस्मि दृष्ट्वा भयेन च प्रव्यथितं मनो मे। तदेव मे दर्शय देवरूपं प्रसीद देवेश जगन्निवास। किरीटिनं गदिनं चक्रहस्तम् इच्छामि त्वां द्रष्टुमहं तथैव। तेनैव रूपेण चतुर्भुजेन सहस्रबाहो भव विश्वमूर्ते। श्रीभगवानुवाच, मया प्रसन्नेन तवार्जुनेदं रूपं परं दर्शितमात्मयोगात्। तेजोमयं विश्वमनन्तमाद्यं यन्मे त्वदन्येन न दृष्टपूर्वम्। न वेदयज्ञाध्ययनैर्न दानैः न च क्रियाभिर्न तपोभिरुग्रैः। एवं रूपः शक्याहं नृलोके द्रष्टुं त्वदन्येन कुरु प्रवीर। मा ते व्यथा मा च विमूढभावः दृष्ट्वा रूपं घोरमीदृङ्ममेदं व्यपेतभिः प्रीतमनाः पुनस्त्वं तदेव मे रूपमिदं प्रपश्य। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। सञ्जय उवाच इत्यर्जुनं वासुदेवस्ततोक्त्वा स्वकं रूपं दर्शयामास भूयः आश्वासयामास च भीतमेनं भूत्वा पुनः सौम्य वपुर्महात्मा। अर्जुन उवाच दृष्ट्वेदं मानुषं रूपं तव सौम्यं जनार्दन इदानीमस्मि संवृत्तः सचेताः प्रकृतिं गतः। श्रीभगवानुवाच सुदुर्दर्शमिदं रूपं दृष्टवानसि यन्मम देवा अप्यस्य रूपस्य नित्यं दर्शनकाङ्क्षिणः। नाहं वेदैर्न तपसा न दानेन च न दानेन न चेज्यया शक्य एवं विदो द्रष्टुं दृष्टवानसि मां यथा। भक्त्या त्वनन्यया शक्यः अहमेवं विदोऽर्जुन ज्ञातुं द्रष्टुं च तत्त्वेन प्रवेष्टुं च परन्तप। मत्कर्म कृत् मत्परमः मद्भक्तः सङ्गवर्जितः निर्वैरः सर्वभूतेषु यः स मामेति पाण्डव। ॐ तत्सत् इति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे विश्वरूपदर्शनयोगो नाम एकादशोऽध्यायः। श्रीकृष्णार्पणमस्तु। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। हरे बोल। भारी संतोन बाजूला 11 चॅप्टर। सुपर्णा भट्ट माताजी, संध्या ईश्वर माताजी, आरती प्रभु माताजी, शरदी शानबाग, रश्मी माताजी, सुशील शानबाग, पृथ्वी शाम, प्रियाकिनी भारी चंदकोण राजनान स्पेशली तिरडुवान शरदी शिशिर आणि प्रत्युषा भारी चंदकुबाची लामा शरदीने आज बाय हार्ट मारले ना उमा 11th chapter शिरला अशी मुखार सुन 11th chapter complete करी कंप्लीट की म्हूण तुका बाय हार्ट भारी खुशी जाता। रश्मी आणि प्रिया तुम्ही चेरडू म्हाका मस्त प्रोत्साहन दिता सची भगवद्गीता बाजूच्या I think तांगे पुरा चॅप्टर फुल्ल येता तांकां जाल्यार तुम्ही प्रति एकादशी येताची चेरडू म्हाका प्रोत्साहन दिवन आमकां श्रवण करचे भाग्य दिताची। सो भगवत पुराण कोंकणी तर्फेन तुमकां दोग जाणांक मस्त मस्त धन्यवाद दिता। सो तशेंच सुपर्णा भट माताजी तुम्ही प्रति एकादशी येताची, संध्या ईश्वर माताजी, आरती प्रभू माताजी तुमकां मस्त मस्त धन्यवाद। ती एकादशी येवन तुम्ही तुमगेले सेवा दिताची अशी प्रति एकादशी येवन तुमी तुमगेले सेवा दिवपा म्हूण हांव तुमगेले विनवण करता। भगवत पुराण कोंकणी तर्फेन मस्त मस्त धन्यवाद। हरे कृष्ण। आतां आमी 12 अध्यायाच्या भक्ती योग हे सांगू येता 1 to 6 Gita Naik Mataji, 7 to 12 Vinaya Naik Mataji, 13 to 20 Smriti Mataji. Hare Krishna. Hare Krishna. ओम परमात्मने नमः। द्वादशोऽध्यायः भक्तियोगः। अर्जुन उवाच एवं सततयुक्ताये भक्तास्त्वां पर्युपासते ये चाप्यक्षरमव्यक्तं तेषां के योगवित्तमाः। श्रीभगवानुवाच मय्यावेश्यं मनो ये मां नित्ययुक्ता उपासते श्रद्धया परयोपेतास्ते मे युक्ततमा मताः। मय्येव मनद्व अधस्त्वं सारी सारी ये त्वक्षरम् अनिर्देश्यम् अव्यक्तं पर्युपासते सर्वत्र गमचिन्त्यं च कूटस्थम् अचलं ध्रुवम् सन्नियम्येन्द्रियग्रामं सर्वत्र समबुद्धयः ते प्राप्नुवन्ति मामेव सर्वभूतहिते रताः। क्लेशोऽधिकतरस्तेषाम् अव्यक्तासक्तचेतसाम् अव्यक्ता हि गतिर्दुःखं देहवद्भिरवाप्यते। ये तु सर्वाणि कर्माणि मयि सन्न्यस्त मत्पराः अनन्येनैव योगेन मां ध्यायन्त उपासते। हरे कृष्णा। हरे कृष्ण माताजी। तेषामहं समुद्धर्ता मृत्युसंसारसागरात् भवामि न चिरात् पार्थ मय्यावेशितचेतसाम् मय्येव मन अधस्त्व मयि बुद्धिं निवेशय निवसिष्यसि मय्येव अत ऊर्ध्वं न संशयः। अथ चित्तं समाधातुं न शक्नोषि मयि स्थिरम् अभ्यासयोगेन तथो मामिच्छाप्तुं धनञ्जय। अभ्यासेऽप्यसमर्थोऽसि मत्कर्म परमो भव मदर्थमपि कर्माणि कुर्वन् सिद्धिमवाप्स्यसि। अथैतदप्यशक्तोऽसि कर्तुं मद्योगमाश्रितः सर्वकर्मफलत्यागं ततः कुरु यतात्मवान्। श्रेयो हि ज्ञानमभ्यासा ज्ञानाध्यानं विशिष्यते ध्यानात् कर्मफलत्याग त्यागाच्चान्तिरनन्तरम्। हरे कृष्ण। अद्वेष्टा सर्वभूतानां मैत्र करुण एव च निर्ममो निरहङ्कारः समदुःखसुखक्षमी सन्तुष्ट सततं योगी यतात्मा दृढनिश्चयः मय्यर्पितमनो बुद्धिः यो मद्भक्तः स मे प्रियः। यस्मान्नो द्विजते लोकः लोकान्नो द्विजते च यः हर्षामर्षभयोद्वेगैः मुक्तो यो स च मे प्रियः। अनपेक्षशुचिर्दक्षः उदासीनो गतव्यतः सर्वारम्भपरित्यागी यो मद्भक्तः स मे प्रियः। यो न रुष्यति न द्वेष्टि न शोचति न काङ्क्षति शुभाशुभपरित्यागी भक्तिमान् यः स मे प्रियः। समशत्रौ च मित्रे च तथा मानापमानयोः शीतोष्णसुखदुःखेषु समसङ्गविवर्जितः तुल्यनिन्दास्तुतिर्मौनी सन्तुष्टो येन केनचित् अनिकेतस्थिरमतिः भक्तिमान् मे प्रियो नरः। एतु धर्म्यामृतमिदं यथोक्तं पर्युपासते श्रद्दधाना मत्परमाः भक्तास्तेतीव मे प्रियाः। ॐ तत्सत् इति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे भक्तियोगो नाम द्वादशोऽध्यायः। हरे कृष्ण। हरे कृष्णा। मस्त मस्त धन्यवाद स्फूर्तिपै माताजी, विनया नायक माताजी, गीता नायक माताजी। मस्त टाइम नंतर विनया नायक माताजी जॉईन जाल्ली। सो माताजी तुम्ही येऊ का प्रति एकादशी म्हण हांव निमगून घेता। गीता नायक माताजी आणि स्फूर्तिपै माताजी रेग्युलर रिसायट आसा। प्रति एकादशी येवन तुमगे साव दिवका म्हण हांव तुमकां निमगून घेता भगवत कोंकणी तर्फेन। मस्त मस्त धन्यवाद। हरे कृष्णा। आता आम्ही 13 अध्यायावत कशी फुडें हांव थोडो अनाउन्समेंट करता. ऑलरेडी माया माताजीन केला. सो प्रति सोमारा, बुधवारा आणि शुक्रारा भगवत प्रवाह सिरीज चलता आसा. सो हाय बुधवारा टॉपिक आसा स्लिदरिंग सरप्राईज म्हणून. स्पीकर आसाची हरग्रेस राधिका भाऊ माताजी. राजनान जॉन जेव म्हण हांव निमून घेता. तशींच सॅटर्डे शिला प्रभुपाद लीलामृत सेशन चलता आसा प्रति सॅटर्डे 7:30 का इंडिया टायमाका. हाका जॉईन जेवका तुमी म्हण निमून घेता. प्रति संडे जपा सेशन आसा 6:30 सकाळी IST टायमाक. एक एक लीड करच्याक चांट एक रावंड कोणाक नांव दिवचें आसकी, कोणा सांगचें आसकी. तशींची 10 ऑफेन्स आसा म्हणल्यार नामापराध आसा 10. कोणाक सांगचें आसकी तांणी शिल्पा हेगडे माताजीक नांव दिवका म्हण निमून घेता. तशी नेक्स्ट एकादशी येता आसा मार्च 26 बुधवारा पापमोचनी एकादशी संपूर्ण भगवद्गीता पारायण आसा. ताका तुमकां नांव कोण कोणा नांव दिवका की तुमकां तांणी 1 to 6 Bharati Pai माताजीक दिवयता, 7 to 12 माया नायक माताजीक दिवयता, 13 to 18 म्हाका दिवयता. तशीच प्रति सेशन फुडें हरे कृष्ण महामंत्र आसा 5 मिनिट तुमगेले खंयचेय रागार तुमी सांगयता. तुमकां सांगका म्हूण जाल्यार तुमी हरिग्रेस जय गौरांगी माताजीक म्हळ्यार आमगेले जयंतीमान नायक माताजीक तुमी नांव दिवका म्हण निमून घेता. तशेंच भगवत पुराण कोंकणीतांनी मॅरेज ब्युरो स्टार्ट केला. हाजे डिटेल कॉन्टेक्टाक तुमी हरिग्रेस रजगोपी माताजीक आणि हरिग्रेस राधिका भाऊ माताजीक कॉन्टेक्ट करता म्हण निमून घेता. वैष्णव भजन संध्या 20 मार्चाक थर्सडे 8:30 येता आसा. येता हें करताची आयोजन करता केला. थीम आसा लॉर्ड गौरांग महाप्रभू स्पेशल. पुराजनाक ताका जॉईन जेवका म्हण हांव निमून घेता. सो हरे कृष्णा. भारत पै माताजी ओवर टू you. Hare Krishna. धन्यवाद माताजी. येदोळ पासून 12 अध्याय पासून सक्कड जणांनी बारी चंद करून पारायण केलेलं आसा. आता मी पारायण मुखार सुवा. 13th chapter क्षेत्र क्षेत्रज्ञ विभाग योग सांगूक आमगेल उठासाची रामकृष्ण प्रभूजी आणि तांगेल टीम. हरे कृष्ण प्रभूजी. हरे कृष्णा. भागवत पुराण कोंकणी जेका आम्ही आमगेले धन्य दंडवत प्रणाम. आमी जी 13th chapter क्षेत्र क्षेत्रज्ञ विभाग योग सांगचे येते आसाची. स्टार्टिंगाक श्लोक सांगून तेजस बाब, तेजस बाब भक्त तेजस सांगत आसा 1 आणि 2. तशी श्रेयस भक्त श्रेयस राधिका माताजी 3 ते 6, तशी रूपा माताजी 7 आणि 8, लोकेश प्रभूजी आणि वृद्धी माताजी ती तांणी 9 ते 12, तशी जयेश प्रभूजी आणि जागृती माताजी 13 ते 16, तशी ममता माताजी 17 ते 19, तशी भक्त सोहम मंगेश प्रभूजी वनिता माताजी 20 ते 25, तशी चंद्रिका, तशी चरण आणि रचना आणि हांव आमी 26 ते 35 26 to 35 वरी सांगता. Over to you Shreyas Tejas. Hare Krishna. वसुदेवसुतं देवं कौसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्. ॐ श्री परमात्मने नमः. अथ त्रयोदशोऽध्यायः क्षेत्र क्षेत्रज्ञ विभागयोगः. अर्जुन उवाच प्रकृतिं पुरुषं चैव क्षेत्र क्षेत्रज्ञमेव च एतद्वेदितु इच्छामि ज्ञानं ज्ञेयं च केशव. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. इदं शरीरकं तेय क्षेत्रमित्योऽभिधीयते एतद्यो वेत्ति तं प्राहुः क्षेत्रज्ञ इति तद्विदा क्षेत्रज्ञ चापि मोक्षिते सर्वक्षेत्रेषु भारत क्षेत्र क्षेत्रज्ञयोः यतज्ञातं मतं मम. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. तत्क्षेत्रं यच्च यादृक् यद्विकारी यतश्च यत् स च यो यत्प्रभावश्च तत्समासेन मे शृणु. ऋषिभिर्बहुधा गीतं छन्दोभिर्विविधैः पृथक् ब्रह्मसूत्रपदैश्चैव हेतुमद्भिर्विनिश्चितैः महाभूतान्यहङ्कारो बुद्धिरव्यक्तमेव च इन्द्रियाणि दशैकं च पञ्चचेन्द्रियगोचरा। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। इच्छा द्वेषः सुखं दुःखं सङ्गातश्चेतना धृतिः एतत् क्षेत्रं समासेन सविकारमुदारतम्। अमानित्वम् अदम्भित्वम् अहिंसा क्षान्तिरार्जवम् आचार्योपासनं शौचं स्थैर्यमात्मं विनिग्रहः। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। इन्द्रियार्थेषु वैराग्यम् अनहंकार एव च जन्म मृत्यु जरा व्याधि दुःखदोषानुदर्शनम् असक्तिरनभिष्वाङ्गः पुत्रदारगृहादिषु नित्यं च समचित्तत्वम् इष्टानिष्टोपपत्तिषु। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। मयि चानन्ययोगेन भक्तिरव्यभिचारिणी विविक्तदेशसेवित्व अतिर्जनसंसदि अध्यात्मज्ञाननित्यत्वं तत्त्वज्ञानार्थदर्शनम् एतत् ज्ञानमिति प्रोक्तम् अज्ञानं यदतोऽज्ञता। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि यज्वात् यज्वाज्ञात्वामृतमश्नुते अनाधिमत् परब्रह्म न सत्तन्नासदुच्यते सर्वथा पाणिपादं तत् सर्वतोक्षिशिरोमुखं सर्वथा श्रुतिमल्लोके सर्वमावृत्य तिष्ठति। हरे कृष्णा। सर्वेन्द्रिय गुणाभासं सर्वेन्द्रिय विवर्जितम् असक्तं सर्वभृच्छैव निर्गुणं गुणभोक्तृ च बहिरन्तश्च भूतानाम् अचरं चरमेव च सूक्ष्मत्वात् तदविज्ञेयं दूरस्थं चान्तिके च तत्। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। अविभक्तं च भूतेषु विभक्तमिव च स्थितं भूतभर्तृ च तज्ज्ञेयं ग्रसिष्णु प्रभविष्णु च ज्योतिषामपि तत् ज्योतिस्समसः परमुच्यते ज्ञानं ज्ञेयं ज्ञानगम्यं हृदि सर्वस्य विशिष्टितं हृदि सर्वस्य विष्टितम् इति क्षेत्रं तथा ज्ञानं ज्ञेयं चोक्तं समासतः मद्भक्त एतद्विज्ञाय मद्भावायोपपद्यते। हरे कृष्णा। विद्यनाति उभावपि विकारांश्च गुणांश्चैव विद्धि प्रकृति संभवान् कार्य कारण कर्तृ श्लोक 20, श्लोक 20। प्रकृति कार्य कारण प्रकृति प्रकृतिं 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 पुरुषं चैव विद्यनाति उभावपि विकारांश गुणांश्चैव विद्धि प्रकृति संभवान् कार्य कारण कर्तृत्वे हेतु प्रकृतिरुच्यते पुरुषः सुख दुःखानां भोक्तृत्वे हेतुरुच्यते। हरे कृष्ण। पुरुषः पुरुषः प्रकृतिस्थो हि भुङ्क्ते प्रकृतिजागुणान् कारणं गुणसङ्गोऽस्य सदसत्यो निजन्मसु उपदृष्टानुमन्ता च भर्ता भोक्ता महेश्वर परमात्मेति चाप्युक्तो देहेऽस्मिन् पुरुषः परः। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। य एवं वेत्ति पुरुषं प्रकृतिं च गुणैः सह सर्वथा वर्तमानोऽपि न स भूयोऽभिजायते। ध्यानेनात्मनि पश्यन्ति केचिदात्मामनात्मना अन्ये सांख्येन योगेन कर्मयोगेन चापरे। हरे कृष्णा। हरे हरे कृष्णा। कृष्ण। अन्ये त्वेवमजानन्तः श्रुत्वा नेभ्य उपासते तेऽपि चातितरन्त्येव मृत्युं श्रुतिपरायणः। यावत् सञ्जायते किञ्चित् सत्त्वं स्थावरजङ्गमं क्षेत्रक्षेत्रज्ञसंयोगा तद्विद्धि भरतर्षभ। समं सर्वेषु भूतेषु तिष्ठं तं परमेश्वरं विनश्यस्व विनश्यन्तं यः पश्यति स पश्यति। समं पश्यन् हि सर्वत्र समवस्थितमीश्वरं न हिनस्त्यात्मनात्मानं ततो याति परां गतिम्। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। यदा भूतपृथग्भावम् एकस्थम् अनुपश्यति तत एव च विस्तारं चरण ब्रह्म चरण 30. प्रकृतैव च कर्माणि क्रियमाणानि सर्वश यः पश्यति तथात्मानं कर्तारं स पश्यति। हरे कृष्ण। चरण गे। हाँ, यदा भूत यदा भूतपृथग्भावम् एकस्थम् अनुपश्यति तत एव च विस्तारं ब्रह्म सम्पाद्यते तद। अनादित्वान् निर्गुणत्वात् परम् आत्मायमावय शरीरस्थोऽपि कौन्तेय न करोति न लिप्यते। यथा सर्वागतं सौक्ष्म्यात् आकाशं नोपलेप्यते सर्वत्रावस्थितो देहे तथात्मानोपलेप्यते। यथा हरे कृष्ण। प्रकाशयत्येक कृत्स्नं लोकमिमं रवि क्षेत्रं क्षेत्री तथा कृत्स्नं प्रकाशयति भारत। हरे कृष्णा। क्षेत्र क्षेत्रज्ञयोरेवम् अन्तरं ज्ञानचक्षुषा भूतप्रकृतिमोक्षं च ये विदुर्यान्ति ते परम्। ॐ तत्सदिति तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीता उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे क्षेत्रक्षेत्रज्ञविभागयोगो नाम त्रयोदशोऽध्यायः। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। हरे हरे कृष्ण। हरे कृष्णा। भक्त तेजस, भक्त श्रेयस, राधिका माताजी, रूपा माताजी, भक्त आयुष, वृद्धि माताजी, जयेश प्रभुजी, जागृति माताजी, ममता माताजी, भक्त सोहम, मंगेश प्रभुजी, वनिता माताजी, चंद्रिका, तशी चरण, तशी रचना, सगळ्यांनी चंद्रितिनाजी सांगिल्लें आसा। सगळ्यांक देव बर कर म्हणून देवाल्या मागता। तशें आमकां चान्स दिल्ले भागवत पुराण कोंकणी टीम लिडर भारती पै माताजी, विद्या पै माताजी, तशी माया नायक माताजी, तुम सर्वांक आमगेले सगळ्यांले दंडवत प्रणाम। हरि ओम। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। अनंत अनंत धन्यवाद प्रभुजी। तुमगेले सगळे फॅमिली पळोवच्या मस्त खुशी दिसता प्रति एकादशी आमकां। चेरडू दाखोवन मालगाडी स्कुला वची चेरडू प्रत्येक जण मस्त खुशी दिसता प्रभुजी. अशी प्रति एकादशी येवन सेवा दिवका म्हणून विनंती करता. आम्ही आमकां तुमी आमी जस्ट कोऑर्डिनेटर्स हें पुराय अरेंज केलें भागवत पुराण कोंकणी आनी तांकां आमी सकट जनाची ऋणी आसाची. प्रति एकादशी मेळून आमी ओटू एक पारायण करचें भाग्य आमकां दिलेलें आसता. मस्त धन्यवाद प्रभुजी. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. कृष्ण हरे कृष्ण. आता 14 अध्याय गुणत्रय विभाग योग सांगूक आमगेले उठासाची रश्मी भट माताजी आनी तांगेली टीम. हरे कृष्ण माताजी. हरे कृष्ण. आज 14th chapter पंचते. Rama Bhat Mataji 1 to 5, Shanta Bhat Mataji 6 to 8, Shubha Pai Mataji 9 to 11, Divyakini Mataji 12 to 14, Jyoti Bhandarkar Mataji 15 to 17, हांव सांगतास 18 to 20, Divya Shenoy Mataji 21 दखून 23 ते, सुषमा कामत माताजी 24 दखून 27. रमा भट माताजी स्टार्ट करा माताजी. हरे कृष्ण. ओम श्री परमात्मने नमः. अथ चतुर्दशोऽध्यायः. गुणत्रय विभाग योग. श्री भगवान उवाच. परं भूयः प्रवक्ष्यामि ज्ञानाज्ञान ज्ञान उत्तमम् यज्ञात्वा मुनयः सर्वे परां सिद्धिमितो गता. इदं ज्ञानमुपाश्रित्य मम साधर्म्यमागता. सर्गेऽपि नोपजायन्ते प्रलयेन व्यतन्ति च. मम योनिरहं ब्रह्म तस्मन् गर्भं ददाम्यहम्. सम्भव सर्वभूतानां ततो भवति भारत. सर्वयोनिषु कौन्तेय मूर्तयः सम्भवन्ति या तासा ब्रह्म महद्योनिरहं बीजप्रदापिता. सत्त्वं रजस्तम इति गुणा प्रकृतिसम्भवान् निबध्नन्ति महाबाहो देहे जैनम् अव्ययम्. ओम हरे कृष्ण. तत्र सत्त्वं निर्मलत्वात् प्रकाशकम् अनामयम् सुखसंगेन बध्नान्ति ज्ञानसंगेन चानघ. रजोरागात्मकं विद्धि तृष्णासंगसमुद्भवं तन्निबध्नान्ति कौन्तेय कर्मसंगेन देनम्. तमस्व ज्ञानजं विद्धि मोहनं सर्वदेहिनां प्रमादस्य प्रमादस्य आलस्य निद्राभि तत् निबध्नान्ति भारत. हरे कृष्ण. सत्वं सुखे संजयति रजः कर्मणि भारत. ज्ञानमावृत्य तु तमः प्रमादे संजयत्युत. रजस्तमश्चाभिभूय सत्वं भवति भारत. रजसत्वं तमश्चैव तमसत्वं रजस्तथा. सर्वद्वारेषु देहेऽस्मिन् प्रकाश उपजायते. ज्ञानं यदा तदा विद्याद् विवृद्धं सत्त्वमित्युत. हरे कृष्ण. लोभः प्रवृत्तिरारम्भः कर्मणामशमस्पृहा रजस्येतानि जायन्ते विवृद्धे भरतर्षभ. अप्रकाशो प्रवृत्तिश्च प्रमादो मोह एव च तमसेतानि जायन्ते विवृद्धे कुरु नन्दन. यदा सत्त्वे प्रवृद्धे तु प्रलयं याति देहभृत् तदोत्तमविदां लोकान् अमलान् प्रतिपद्यते. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. रजसि प्रलयं गत्वा कर्मसङ्गीषु जायते तथा प्रलीनस्तमसि मूढयोनिषु जायते. कर्मणा सुकृतस्याहु सात्विकं निर्मलं फलं रजसस्तो फलं दुःखम् अज्ञानं तमसः फलं. सत्त्वा संजायते ज्ञानं रजसो लोभ एव च प्रमादमोहौ तमसो भवतो ज्ञानमेव च. हरे कृष्ण. ऊर्ध्वं गच्छन्ति सत्त्वास्ता मध्ये तिष्ठन्ति राजसाः जघन्य गुणवृत्तिस्था अधो गच्छन्ति तामसाः। ज्ञानं गुणे कर्तारं यथा यद्द्रष्टानुपश्यति गुणेभ्यश्च परं वेति मद्भावं सोऽधिगच्छति। गुणानेतानतीत्यात्रिन् देहि देह समुद्भवान् जन्म मृत्यु जरा दुःखे विमुक्तो मृतमश्नुते। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। अर्जुन अर्जुन उवाच कैः लिङ्गैस्त्रीन् गुणान् एतान् अतीतः भवति प्रभो किमाचारः कथं च एतान् त्रीन् गुणान् अतिवर्तते। श्री भगवान् उवाच प्रकाशं च प्रवृत्तिं च मोहमेव च पाण्डव न द्वेष्टि सम्प्रवृत्तानि न निवृत्तानि काङ्क्षति। उदासीनवदासीनो गुणैर्यो न विचाल्यते गुणा वर्तन्त इत्येव योऽवतिष्ठति नेङ्गते। हरे कृष्णा। हरे कृष्ण। समदुःख सुख स्वस्थः समलोष्टाश्मकाञ्चनः तुल्यप्रिया प्रियो धीरः तुल्यनिन्दात्मसंस्तुतिः मानापमानयोस्तुल्यः तुल्यो मित्रारिपक्षयोः सर्वारम्भ परित्यागी गुणातीता स उच्यते। माञ्चयो व्यभिचारेण भक्तियोगेन सेवते स गुणान् समतीत्यैतान् ब्रह्मभूयाय कल्पते। ब्रह्मणो हि प्रतिष्ठाहम् अमृतस्याव्ययस्य च शाश्वतस्य च धर्मस्य सुखस्यैकान्तिकस्य च। ॐ तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे गुणत्रयविभागयोगो नाम चतुर्दशोऽध्यायः। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे कृष्ण। हरे कृष्णा। रमा भट माताजी, शांता भट माताजी, शुभा पै माताजी आणि दिव्या किणी माताजी, ज्योती भंडारकर माताजी, दिव्या शेणे माताजी, सुषमा कामत माताजी आणि प्रति एकादशी येऊन पारायण करताची मस्त मस्त धन्यवाद माताजी। अशी प्रति एकादशी येऊन स्याव घेवका म्हणून हांव निमगून घेता। भागवत प्राण कोंकणीक अपराजनल तर्पेनी मस्त मस्त धन्यवाद सांगता। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। अनंत अनंत धन्यवाद रश्मी भट माताजी। मस्त खुशी दिसता प्रति एकादशीक तुमगेले रमा भट माताजी पळयतना इतली खुशी दिसता। अशीच प्रति एकादशीक सक्कड जणां तुमी एक ಒಟ್ಟು करून पारायण आपोवन हाडताची मस्त धन्यवाद माताजी। अशी मुखार येवन सेवा दिवंक म्हूण विनंती करता। तशी तुमगेले चेडवाल ग्रुपय मस्त खुशी दिसता पारायण करतना मस्त लायक कोण ट्रेन कोण आपोवन हाडता आसाची मस्त मस्त अनंत अनंत धन्यवाद माताजी तुमकां। हरे कृष्ण। आता 15 अध्याय पुरुषोत्तम प्राप्ति योग सांगूक आमगेले उठासाची हर ग्रेस जय गौरांगी माताजी। हरे कृष्ण माताजी, धन्यवाद प्रणाम। हरे कृष्ण माताजी, मस्त मस्त धन्यवाद। तकडाकी दंडवत प्रणाम। आणि 15 चॅप्टर मेळ्ळेले आसा आमकां। ऐकपट न्हू माताजी? वही माताजी। अच्छा, ओके। हरे कृष्णा। 1 to 5 Anupama Naik Mataji, 6 to 9 Prema P Mataji, 10 to 13 Geeta Naik Mataji, 14 to 17 Heera Kamath Mataji, and 18 to 20 Ganga Kodava Mataji. Hare Krishna. Anupama सांग। हरे कृष्ण। ओ नमो भगवते वासुदेवाय वो। अथ पंचदशोऽध्यायः पुरुषोत्तमयोगः। श्री भगवानुवाच ऊर्ध्वमूलम् अधशाकम् अश्वत्थं प्राहुरव्ययं छन्दांसि यस्य पर्णानि यस्तं वेद स वेदवित्। अधशोध्वं प्रस्तता शस्तशाखा गुणप्रवर्धा विषयप्रबालाः अदश्य मूलान्यनुसन्ततानि कर्मानुबन्धे मनुष्यलोके न रूपमस्येह ततोपलभ्यते नान्तो न चादिर्न प्रतिष्ठा अश्वत्थमेनं असङ्गशस्त्रेण दृढेन चित्वा ततः पदं तत्परिमार्गितव्यं यस्मिन् गता न निवर्तन्ति भूयः तमेव चाद्यं पुरुषं प्रपद्ये यतः प्रवृत्तिः प्रसृता पुराणी निर्माणमोहाजितसङ्गदोषा अध्यात्मनित्या विनिवृत्तकामाः द्वन्द्वैर्मुक्ता सुखदुःखसंज्ञैः गच्छन्ते मूढा पदमव्ययं तत्। हरे कृष्णा। प्रेमा, प्रेमा स्टार्ट करी। न तद् हरे कृष्णा। न तद्भासयते सूर्यो न शशाङ्को न पावकः यद्गत्वा न निवर्तन्ते तद्धाम परमं मम। ममैवांशो जीवलोके जीवभूतः सनातनः मनः सर्वा षष्ठानीन्द्रियाणि प्रकृतिस्थानि कर्षति। शरीरं यद्यवाप्नोति यच्चापत्क्रामतीश्वरः गृहीत्वैतानि संयाति वायुर्गन्धानि वाशयात्। श्रोत्रं चक्षुस्पर्शनं च रसनं घ्राणमेव च अधिष्ठाय मनश्चायं विषयानुपसेवते। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। पुत्रामतं स्थितं वापि गुञ्जानं वा गुणान्वितं विमूढा नानुपश्यन्ति पश्यन्ति ज्ञानचक्षुषा यतन्तो योगिनश्चैनं पश्यन्त्यात्मना स्थितं यतन्तो अप्यकृतात्मानो नैनं पश्यन्त चेतसः। यदादित्यगतं तेजो जगद्भासयतेऽखिलं यच्चन्द्रमसि यच्चाग्नौ तत्तेजो विद्धि मामकम्। कामाविश्य च भूतानि धारयाम्यहमोजसा शुष्णामि औषधिः सर्वाः सोमो भूत्वा प्रसाद। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। हीरा माताजी आसा की? हरे कृष्णा। अहं वैश्वानरो भूत्वा प्राणिनां देहमाश्रितः प्राणापानसमायुक्तः पचाम्यन्नं चतुर्विधं सर्वस्य चाहं हृदि सन्निविष्टो मत्तः स्मृतिर्ज्ञानमपोहनं च वेदैश्च सर्वैरहमेव वेद्यो वेदान्तकृत्वेदविदेव चाहम्। द्वाविमौ पुरुषौ लोके क्षरश्चाक्षर एव च क्षरः सर्वाणि भूतानि कूटस्थोऽक्षर उच्यते। उत्तमः पुरुषस्त्वन्यः परमात्मेत्युदाहृतः यो लोकत्रयमाविश्य बिभर्त्य व्यय ईश्वरः। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। यस्माक्षरमतीतोऽहम् अक्षरादपि चोत्तमः अतोऽस्मि लोके वेदे च प्रतितः पुरुषोत्तमः। यो मामेवमसम्मूढो जानाति पुरुषोत्तमं स सर्वविद् भजति मां सर्वभावेन भारत। इति गुह्यतमं शास्त्रम् इदमुक्तं मया नघ एतद् बुद्ध्वा बुद्धिमान् स्यात् कृतकृत्यश्च भारत। ॐ तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे पुरुषोत्तमयोगो नाम पञ्चदशोऽध्यायः। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। जय श्री कृष्ण। हरे कृष्णा। गीता पारायण केलेले अनुपमा नायक माताजी, प्रेमा पै माताजी, गीता नायक माताजी, गंगा कुडवा माताजी, एक जणांनी चंद कोण मिळेल आसा, टाइमार जॉईन जाल्लेले आसा। तुमकां मस्त मस्त thanks, धन्यवाद। Hare Krishna. Hare Krishna. Over to you Bharati Pai Mataji. Hare Krishna. अनंत अनंत धन्यवाद माताजी। चंद कोण कोऑर्डिनेट करता तुम्ही प्रति एकादशीक उमेदीन चॅप्टर घेता ती अशी मुखार येवन सेवा दिवका सगळे जण भारी चंद कोण रिसाइट केला। मस्त मस्त धन्यवाद माताजी। हरे कृष्ण। आता हरे 16 कृष्ण। अध्याय आमी स्टार्ट करचे फुडें आज आमगेले उठासाची वरिष्ठ वैष्णव his grace Madan Murari Prabhuji. Hare Krishna Prabhuji. Hare Krishna Mataji, धन्यवाद प्रणाम। दंडवत प्रणाम प्रभुजी। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। तो आयचे जपा टॉक करचे मुर्तम आम तुमगेले सगळ्यांनी आशीर्वादाक कामन करता। तेंच्यान आमकां आजी thank you for giving me an opportunity. Hare Krishna. तो खूब साल मुर्तम maybe 25 years back आमकां व्हडलो इंजिनियरिंग शिकून आशिल्ले हांवें एक वेळे त्रिवांड्रम टेम्पल विजीट करूं चान्स मेळ्ळो म्हाका थंय इस्कॉन त्रिवांड्रम। तो हांव त्रिवांड्रम टेम्पलात वचान म्हगेले एक थांगाचे एक डिवोटी आशिल्ले विक्रम गोविंद प्रभू म्हणून, तांणी निंगिलें की आमकां एक शिवकाशी वचून येवया म्हूण। शिवकाशी तांकां सगळं की थांगा प्रिंटींग करचें एक व्हडलें स्थल, प्रिंटींग प्रेस आसा। तो आमी भगवद गीता प्रिंटिंगाक दिलें थांगा। तो प्रभुजीन संगीन आमकां वचून चोवन येया म्हूण। तो आमी दोगेंक ट्रेनारी शिवकाशी चमकीनी। तो शिवकाशी पावचे वेळे ताजे मुर्थम तांगेले आमी ट्रेनार उतरून तांगेले ते आमगेले विक्रम गोविंद प्रभुले रिलेटिवान घर आसा तांगेले ग्रँड मदरान घर। तो सांगे आमकां ग्रँड मदरा घरा वचून आमकां तांकां मेळून जातेर आमकां शिवकाशी वचून सांगीन प्रभुजी। आमी सेड ओके एंड आमी ग्रँड मदरा घर वचचे वाटेन आमी वचून आशिल्ली तवळी थांगा भायर भोर न्हू इडली सांबार आनी चटणी विकत आशिल्ली थांगा। तवळी इडली सांबार आनी चटणी ते स्ट्रीट वेंडर्स तांणी थांगा विकत आशिल्ली। जाल्यार हांव प्रभुजी सांगिल्लें, Prabhuji why can we have some idli and chutney? प्रभुजीन सांगिल्लें नो, आतां तशें करचे ना आमी, आतां तांणी भायर सून आमी खामचे ना, आमी डिवोटीस। म्हणल्यार शरी ओके। तो आमी तांगेले ग्रँड मदरा घर कडेन गेल्ली। तो ग्रँड मदरा तांगेले कोय रिलेटीव आशिल्ले थांगा, तांणी सांग तांणी येयली आमकां welcome केलें बसयेन। तो प्रभुजीन सांगिल्लें he is hungry, give him something. तर तांणी इडली आनी सांबार आमकां सर्व केलें दोगांक। तेंच्यान आमी that was without, he told is it with onion garlic? She said no, आपका ग्रँड मदरान सांगिल्लें तुमी डिवोटी आसात म्हणून हांव विथआउट ओनियन गार्लिक प्रिपेर केलें म्हूण। तेंच्या खातीर आमी शिवकाशी चमकीनी शिवकाशी पावली। शिवकाशी ते ते प्रिंटींग प्रेसार वचचे वेळे थांगा ते वेळे मोबायल फोन सगळं ना आशिल्ले आमगेले की। ते वेळी प्रभुजीन एक फोन केले एक माताजीक, एक डिवोटी माताजी, आनी he said आमी दोगे आज दनपारा प्रसाद हांव घेताय तुमगे घर कडेन, प्लीज प्रसाद कोण दवराय म्हूण। She was very happy. तेंच्या ते 12 वाजता आमी प्रसाद हांव तांगे घर कडेन गेली। तांगेले घर कडेन वचचे आनी कितें it was a devotee home. तो भोवन गौर निताय डिटीज आशिल्ले तांणी सगळें आमकां welcome केलें तांगेले फॅमिली मेंबर्स कोणू आमकां बेसयन आमकां उद्दा दिलें। तेंच्या तेर चांग एक सावथ इंडियन प्रसाद तांणी अरेंज केलें, रायस सांबार दाल सब्जी सगळें आशिल्लें। तेसो प्रसाद आमी घेतले, उणे घडी आमी रस्ट केलें थांगा आनी माताजीन प्रभुजी उणे दक्षिण सगळं दिवन दंडवत करून आमी बाहेर येयली। तवळे आमी वचच्या ट्रेनार वचचे वेळे प्रभुजीन मी केले कांय सांगिना ते खूब मागीर लायफान ते एक ट्रान्सफॉर्मेशन जालें तातूंत। तांणी सांगिल्लें ती म्हळ्यार आमी फर्स्ट जो आमगे ते स्ट्रीट वेंडर आसा न्हय तागेले ती म्हळ्यार खामच्यापणा म्हळ्यार he doesn't have any love for us. तो खाली दुडवा बेगे तो आमकां इडली कोन्न दिता, ताका ना कोय ड्युटी ना लव ना कांय ना, ताका दुड्ड दिल्यार आमकां इडली मेळटा। सेकेंड तांणी सांगिल्लें आमी ते घर कडेन गेल्ले मागीर रिलेटिवा घर कडेन, तिका सण्ण एक ड्युटी आसा आमगेले प्रती. There is no love, there may not be love, but duty आसा. म्हळ्यार तिगेले ग्रांड मदरान सांगिलें, you have to give something to this person. तर ड्युटी ड्युटी खातीर तांणी आमकां प्रसाद म्हळ्यार खाण कोण दिलें, that is much better. आनी लास्ट तांणी सांगिलें, आमी ते डिवोटी घरकड वचचारी ना, तांगेल हृदय आमगेल गुणी एक डिवोशन, भगवान देवा पटी एक डिवोशन, आमगेल गुणी एक लव एफेक्शन, वैष्णवा सर्व करचे एक इच्छा आसा, तशी असेल घरकडसून आमी प्रसाद घेवचे, that is the best way. तशीच the same way is our chanting. सण्ण there are first class, second class and third class chanting. First class chanting म्हळ्यार आउट, फर्स्ट जो चॅन्टिंग म्हळ्यार आउटसायड आउट, म्हळ्यार it's like that vendor, ताका कांय घेवचें ना, ताका दुड्ड मेळटाच म्हणून तो आमकां इडली दिता. तशीच ही सगळे जाण ती करताय म्हळ्यार सण्ण बेनिफीट तुमच्या मेटिरियल बेनिफीट पळय चॅन्टिंग करताय. म्हाका चांग एक you know education जाय, मागीर लायफान चांग जाय, म्हाका चांग एक वायफ मेळका, हजबंड मेळका, म्हाका दुड्ड जाय, तशें म्हणून सांगून चॅन्टिंग करताय. तेंचे चॅन्टिंग आउटसायड आउट म्हळ्यार ते चॅन्टिंग बेनिफीट देव दितलो, येस सम स्पिरिच्युअल बेनिफीट आसा ना म्हणून सांगना ताका, पण पूर्ण ज्यान आमकां स्पिरिच्युअल बेनिफीट मेळना. सेकंड आसा ते घरकड आमी गेली तांणी थांगसून तांगेले ते रिलेटिवान आमकां इडली दिले, ते म्हळ्यार ड्युटी बाउंड. तशी आमी सेकंड क्लास चॅन्टिंग आमी ड्युटी बाउंड चॅन्टिंग करताय. म्हळ्यार हांव इनिशिएशन काडलें आनी हांव 16 राउंड चॅन्ट करता, गुरू गी हांव प्रतिज्ञा केल्लें आसा की हांव 16 राउंड चॅन्ट करता म्हणून, तशी म्हणून आमी चॅन्टिंग करताय. आनी आमकां कृष्णूय तें खाण दिताय, so many facilities the lord is giving, ते म्हणून सांग आमी चॅन्टिंग करताय. तेंचो सेकंड क्लास चॅन्टिंग. आनी फर्स्ट क्लास चॅन्टिंग तसं the same that lady तांणी आमकां प्रसाद दिलो, देवा ऑफर केलें, प्रसाद दिलो आमकां, आमगेले च्या वेव्हार केलो, that is the first class chanting. म्हळ्यार आमी विथ डिवोशन देवा आमी that ते सेकंड टायप चॅन्टिंग सांगता म्हळ्यार आउटसायड इन, म्हळ्यार आमी आउटसायड आमगेले तोंडा सुकून चॅन्टिंग येता आनी ते कन्ना वता, ते आउटसायड इनसायड वता. आनी last best chanting is inside out, ताका उत्तम श्लोक चॅन्टिंग म्हणटाय. इनसायड आउट म्हळ्यार आमगेले हृदया सुकून ते चॅन्टिंग येता, आमगे हृदया पसून आमकां देवा आले एक कृष्णा आले एक लव एफेक्शन डिवोशन आसा, तशी असेल चॅन्टिंग हृदयासून एम चॅन्टिंग ते आमगेले तोंडा वचून तांतू आमगेले टांगा उंचार ते डान्स जिब्बेर आमगेले डान्स करता ते chanting. That is the best chanting, that is inside out chanting. आनी तसं चॅन्टिंग आतां उत्तम श्लोका चॅन्टिंग म्हणटाय. उत्तम श्लोका म्हळ्यार best of best words use for Krishna's glorification. तसं चॅन्टिंग आमी करता दिलें, that should be our goal. आतां आमी करचे ना आशिल्ले, may be we are in the third class chanting, अशें आमकां आमगेले इच्छा सुका, आमगेले आमगेले प्रार्थना सुका की आमी फर्स्ट क्लास चॅन्टिंग करूया म्हणून. तर फर्स्ट क्लास चॅन्टिंग करूंक ताजे सांगताय ती म्हळ्यार भक्ती विनोद ठाकूर सांगताय ती म्हळ्यार तसं फर्स्ट क्लास चॅन्टिंग ते हृदयासून आमचे जे होली नेम आसा म्हणे ते सोल टच करता, बॉडी आनी मायंड अँड बॉडी कवर करून सोल टच करता. Second class chanting only mind touch करता, मन मायंडा आमकां हॅपीनेस सुकरो, पण ते हृदया ट्रान्सफॉर्मेशन तें करना. So the first class chanting is that chanting which comes out from heart, ते आमगेले हृदया ट्रान्सफॉर्मेशन करता. तर ते वेगळे दोन तीन कांय सांगता म्हळ्यार फर्स्ट थिंग आमकां आमगेले सेल्फ इमेज आमकां ना करता, म्हळ्यार आमी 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 समटायम्स we think that आनी मेजे पटी ये ती विचार करता, ये आदमी ती विचार करताय, who this person what is thinking about me, तशी आमी करूपणा. आमी आमी सगळ्या आमी ज्याचे आम कशी उलयता, आम कशी चॅन्ट करता, आम कशी भक्ती करता, ते ती कशी आमकां ऑब्सर्व करता ह्या, ते आमी सेल्फ इमेज आमी काण पर घालता. सेकंड प्रिजुडीस न्ही आमच्या म्हणा, म्हळ्यार I am a big speaker, I am a big Brahmin, I am a initiated devotee, I am a great scholar, तशी विचार आमकां पाना. ते सगळे विचार आसले आमकां we may not be able to chant with first class. Thirdly आमी आमगेल हृदय आमगेल आमी तें करचें तें आमगेल हृदयपूर्व आमी करूं हें करता. चॅन्टिंग म्हळ्यार it is not that 2 hour job. आमी विचार करता चॅन्टिंग म्हळ्यार 2 घंटे मे बसून चा कोण मस्त चॅन्टिंग केलें जाल्यार आमगेल सगळें जालें, तशें न्ही. 22 आवर्स आमी इतली कॉन्शियसनस दवरता ते आमगेल चॅन्टिंगा एफर्ट करता. म्हळ्यार ते बायल मनशान आमचे कोणी कुकींग करूंक 7-8 घंटे लागेली, ते जाणू 7-8 घंटे कुकींग कोण देवा ऑफर कोण जातेर तांणी आमकां 15-20 मिनिट्स तांणी आमकां आमगेल्यान ऑफरिंग दिलें, फूड आमी केलें. तशीच आमी 22 आवर्स आमी कशी व्यवहार करताय, कशी आमगेले कॉन्शियसनस, आमगेले एटिट्यूड ते ते एटिट्यूडा दवरून हे 2 आवर्स आमी ऑफरिंग जो देवा दिता ते देव एक्सेप्ट करता. तवळी आमी इतें करचें काय न्ही, we have to chant from heart. तशीच आमी आमी तें करचें, maybe 1 glass of water we are offering, that should be with love, with heart. आमी तें करचें, maybe we are doing any activities, job करचें या रिडींग करचें या खंयची एक्टिविटी आमी कोणाले उल्लोवचें, हें सगळें आमगे हृदयासून आमी करता. तशें जाल्या कडेन we get an attitude of एक प्रॅक्टीस जाता, सगळें कांय आमी हृदयासून करचें. देन आमी चांटिंग अभ्यासूचे आमी आमगेले हृदयासून आमकां चांटिंग करूं जाता. तवळी आजे आम हे प्रार्थना करता तुमगेले सगळं की तशी एक आतां तशी कांय चांटिंग करना, आम सांगूचें म्हणटा हृदयासून मागीर चांटिंग ना जाल्यार ही एक फ्युचरांत तशी एक चांटिंग करूं एक इच्छा आनी चांटिंग करूं एक अवसर मेळका म्हणून प्रार्थना करून आयचे आमी हांगा रपयता. Hare Krishna. Thank you, thank you Mataji for this opportunity. Hare Krishna. Hare Krishna. दंडवत प्रणाम प्रभुजी. मस्त खुशी दिसले तुमगेले आजी प्रवचन ऐकून, जपा टॉक ऐकून. एक भक्ती मार्गांत तुमगेले अनुभव तुम्ही आमगेले शेअर केलाय, मस्त अनंत अनंत धन्यवाद प्रभुजी. आम्ही चडती एक मेकॅनिकल जावन चॅन्ट करता आसताची, एक हृदयपूर्वक जावन फर्स्ट ऐकल्या उत्तम श्लोक म्हणून वर्ड त्या चॅन्टिंग म्हण एक असं म्हणून मस्त मस्त धन्यवाद प्रभुजी. आम्ही प्रयत्न करपाची तुमगेले टॉकर आमी मस्त इन्स्पायर जालीची, मस्त धन्यवाद. हांव सक्कड भक्त तर्फेन आणि भागवत पुराणा कोंकणी तर्फेन तुमकां अनंत अनंत धन्यवाद प्रभुजी. हरे कृष्ण. हरे कृष्णा प्रभु. हरे कृष्ण, धन्यवाद. जय. Thank you. हा निकय कन्याकुमारी टेम्पल प्रेसिडेंट आशिल्ले वय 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 विक्रम गोविंद प्रभू, खूप चांगली हांगा आशिल्लेच तांणी दुबायन तू वय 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 आनी थंय आशिल्लेच की म्हणून. Thank you Prabhu, thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna. आता मी सक्कड जण ಒಟ್ಟು मेळून एक राउंड हरे कृष्ण महामंत्र चॅन्टिंग करूया. आज आमगेले उठासाची श्रीमती अनुपमा नायक माताजी. हरे कृष्ण माताजी, दंडवत प्रणाम. जय श्री कृष्ण चैतन्य आनंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद. हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम राम हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण कृष्णा कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण कृष्णा कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण कृष्णा कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्णा कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्णा कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे राम हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे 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 कृष्णा कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। अनंत अनंत धन्यवाद माताजी। तुमगेले चॅन्टिंग अंत ते बंबल बीच ते वायब्रेशन्स फील जाता मस्त धन्यवाद माताजी। अशी मुखार येवन सेवा दिवंक म्हणून हांव विनंती करता। हरे कृष्ण। आता आम्ही पारायण मुखार सुम्या आता 16 अध्याय दैवासुर संपद विभाग योग सांगूक आमगेले उठाची राजेश महाले प्रभुजी आणि तांगेली टीम। हरे कृष्ण प्रभुजी। हरे कृष्ण हरे कृष्ण। आयचे आमगेले 16 अध्यायाचे आमगेले पठन करच्याक Sairam 1 to 6, 7 to 12 Swatiji, 13 to 18 Deepaji आनी 19 to 24 हांव सांगता। आनी हे आताचे पहिलाचे पठन 1 to 6 Sairam करतलो। ओवर टू साईरामजी। हरे कृष्णा। दैवासुर संपद्विभाग योगः श्री भगवानुवाच अभयं सत्व संशुद्धि ज्ञानयोग व्यवस्थितिः दानं दमश्च यज्ञश्च पदायस्तप आर्जवम् अहिंसा सत्यम क्रोधः त्याग शांतिरपैशुनम् दया भूतेष्वलोलुप्त्वम् माधवं क्षीरचापलं तेज क्षमा धृति शौचं आद्रोहो नातिमानिता भवन्ति संपदं देवीम् अभिजातस्य भारत दम्भो दर्पो भीमानश्च क्रोधपारुष्यमेव च अज्ञानं चाभिजातस्य पातसम्पदमासुरीं दैवी सम्पद्विमोक्षाय निबन्धायासुरीमता मासुचि सम्पदं देवीम् अभिजातोऽसि पाण्डव दौभूतसर्गलोकेऽस्मिन् दैव आसुर एव च दैवो विस्तरश प्रोक्तः आसुरं पात मे शृणु। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। प्रवृत्तिं च निवृत्तिं च जनान विदुरासुराः न शौचं नापि चाचारः न सत्यं तेषु विद्यते। असत्यमप्रतिष्ठं ते जगदाहुरनीश्वरम् अपरस्मरसम्भूतं किमन्यत् कामहेतुकम् एतां दृष्टिमवष्टभ्य नष्ट्वा त्वानुलब्धुदयः प्रभवन्त्युग्रकर्माणाः क्षयया जगतो हिताः। काममाश्रित्य दुष्टोरं दम्भमानमदान्विताः मोहद्ग्रहीत्वा सद्ग्राहान् प्रवर्तन्ते सुचिरताः। चिन्तामपरिमेयां च प्रलयान्तामुपाश्रिताः काम कामोषभोगपरमाः एतावदिति निश्चिताः। आशापाशशतैर्भर्ताः कामक्रोधपरायणाः इहन्ते कामभोगार्थम् अन्यायेनार्थसञ्जयान्। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। इदमद्य मया लब्धम् इमं प्राप्स्ये मनोरथम् इदमस्तिदमपि मे भविष्यति न पुनर्धनम् असौ मया हत्र शत्रुः हनिष्ये चापरानपि ईश्वरोऽहमहं भोगी सिद्धोऽहं बलवान् सुखी आढ्योऽभिगुणवानस्मि कोऽन्योऽस्ति सदृशो मया यक्ष्ये दास्यामि मोदिष्ये इत्यज्ञानविमोहिताः अनेकचित्तविभ्रान्ताः मोहजालसमावृताः प्रसक्ता कामभोगेषु पतन्ति नरकेषु च आत्मसंभाविताः धनमानमदान्विताः यजन्ते नाम यज्ञस्थे दम्भेनाविधिपूर्वकम् अहंकारं बलं दर्पं कामं क्रोधं च संश्रिताः मामात्मपरदेहेषु प्रद्विषन्तोऽभ्यसूयकाः। हरे कृष्ण। म्यूट असा। हरे कृष्ण। म्यूट असाची प्रभुजी। आसुरीं योनिमापन्नाः मूढा जन्मनि जन्मनि माम प्राप्यैव कौन्तेय ततो यान्त्यधमां गतिं। त्रिविधं नरकच्छेदं द्वारं नाशनमात्मनः काम क्रोधस्तथा लोभः तस्मादेतत्त्रयं त्यजेत्। एतैर्विमुक्त कौन्तेय तमोद्वारे स्त्रीभिर्नरः आचरत्यात्मनः श्रेयः ततो याति परां गतिं। यः शास्त्रविधिमुत्सृज्य वर्तते कामकारतः न स सिद्धिमवाप्नोति न सुखं न परां गतिम्। तस्माच्चास्त्रं प्रमाणं ते कार्याकार्यव्यवस्थितौ ज्ञात्वा शास्त्रविधानोक्तं कर्म कर्तुमिहारसि। ॐ तत्सत् इति मद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुन संवादे दैवासुर संपद्विभागयोगो नाम षोडशोऽध्यायः। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण। आयज आमकां भागवताचे आमकां अवकाश दिल्याचे आज पवित्र दिवसाक आज सोमवार दिवसाक ही चांटिंग करच्याक आमकां अवकाश दिल्याक अनंत अनंत आमगेले उठलो साईराम दीपाजी स्वातीजी पालिचंद्रकन सांगिल्लें आसात. आज हे आमकां ह्या होस्ट करतल्याक उपलक आयुष्य आरोग्य म्हणून देवाला मागणी करता, बरें कर बरें कर म्हणून देवाला मागणी. हरे कृष्ण प्रभुजी. प्रति एकादशी अनंतानंत धन्यवाद. धन्यवाद. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. जन आता 17 अध्यायु श्रद्धात्रय विभाग योग सांगू कामगे लोटसाची हर ग्रेस जय गौरांगी माताजी आणि तांगे टीम. हरे कृष्ण माताजी, दंडवत प्रणाम. हरे कृष्ण माताजी, सगळ्यांके दंडवत प्रणाम. 17th chapter अंगेलೊಟ್ಟು ಅದು ಪಾರಾಯಣ ಪೂರ್ವಕ ಸಚಿ 1 to 4 Shaila Mataji, 5 to 8 Smita Naik Mataji, 9 to 12 Shekhar Karanje Prabhuji, 13 to 16 Annapurna Mataji, 17 to 20 Shobha Naik Mataji, 21 to 24 Rekha Mataji, 25 to 26 Shruti Mataji, 27 Avika Naik, 28 Hamanta. Hare Krishna. Shaila Mataji, over to you. Hare Krishna. Hare Krishna. Om Shri परमात्मने नमः. अथ सप्तदशोऽध्यायः श्रद्धात्रय विभागयोगः. अर्जुन उवाच, ये शास्त्रविधिमुत्सृज्य यजन्ते श्रद्धयान्विताः तेषां निष्ठा तु का कृष्ण सत्त्वमाहो रजस्तमः. श्रीभगवानुवाच, त्रिविधा भवति श्रद्धा देहिनां सा स्वभावजा सात्विकी राजसी चैव तामसी चेति तां शृणु. सत्त्वानुरूपा सर्वस्य श्रद्धा भवति भारत. श्रद्धामयोऽयं पुरुषः यो यच्छ्रद्धः स एव सः. यजन्ते सात्विका देवान् यक्षरक्षांसि राजसाः प्रेतान् भूतगणांश्चान्ये यजन्ते तामसा जनाः. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. अशास्त्रविहितं घोरं तप्यन्ते ये तपोजनाः दम्भाहङ्कारसंयुक्ताः कामरागबलान्विताः कर्षयन्तः शरीरस्थं भूतग्रामम् अचेतसः मां चैवान्तशरीरस्थं तान् विद्यासुरनिश्चयान्. आहारस्त्वपि सर्वस्य त्रिविधो भवति प्रियः यज्ञस्तपस्तथा दानं तेषां भेदमिमं शृणु. संज्ञा माताजी, 8 श्लोक तुमका. वै वै. आयुः सत्त्वबलारोग्य सुखप्रीतिविवर्धनाः रस्या स्निग्धा स्थिरा रध्या आहारा सात्विकप्रियाः. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. सगळ्यांका खट्वं ललवणात्युष्ण तीक्ष्ण रूक्ष विदाहिनः आहारा राजसस्येष्ठा दुःख शोकमय प्रदा दुःख शोकामय प्रदाः यातयामं गतरसं पूतिपर्युषितं च यत् उच्छिष्टम् अपि चामेध्यं भोजनं तामसप्रियम् अफलाकाङ्क्षिभिर्यज्ञो विधिदिष्टो य इज्यते यष्टव्यमेवेति मनः समाधाय स सात्विकः. अभिसन्धाय तु फलं दम्भार्थमपि चैव यत् इज्यते भरत श्रेष्ठ तं यज्ञं विधिराजसं. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. विधिहीनमसृष्टानं मन्त्रहीनमदक्षिणं श्रद्धाविरहितं यज्ञं तामसं परिचक्षते. देवद्विजगुरुप्राज्ञा पूजनं शौचमार्जनं ब्रह्मचर्यमहिंसा च शारीरं तप उच्यते. अनुद्वेगकरं वाक्यं सत्यं प्रियहितं च यत् स्वाध्यायाभ्यसनं चैव वाङ्मयं तप उच्यते. मनः प्रसादः सौम्यत्वं मौनमात्मा विनिग्रह भावसंशुद्धिरित्येतत् तपो मानसमुच्यते। हरे कृष्णा। श्रद्धया परयुक्तप्तं तपस्तत्त्रिविधं नरैः अफलाकाङ्क्षिभिर्युक्तैः सात्विकं परिचक्षते। सत्कारमानपूजार्थं तपोदम्भेन चैव यत् क्रियते तदिह प्रोक्तं राजसं बलमध्रुवम्। मूढग्राहेणात्मनो यत् पीडया क्रियते तपः परस्योत्सादनार्थार्थं वा तत्तामः समुदाहृतम्। दातत्वमिति यद्दानं दीयते नोपकारिणे देशे काले च पात्रे च तद्दानं सात्विकं स्मृतम्। हरे कृष्ण। यत्तु प्रत्युपकारार्थं फलमुद्दिश्य वा पुनः दीयते च परिक्लिष्टं तद्दानं राजसं स्मृतम्। अदेशकाले यद्दानम् अपात्रे पश्य दीयते असत्कृतम् अवज्ञातं तत्तामं समुदाहृतम्। ॐ तत्सदिति निर्देशो ब्रह्मणस्त्रिविधः स्मृतं ब्राह्मणास्तेन वेदाश्च यज्ञाश विहिता पुरा। तस्मादोमिद्युक्ताहत्या यज्ञदातनपुष्ट्रिया प्रवर्तन्ते विधानोक्ता सततं ब्रह्मदादिनाम्। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। तदित्यनभिसन्ध्याय सन्धाय फलं यज्ञतपक्रियाः दानक्रियाश्च विविधाः क्रियन्ते मोक्षकाङ्क्षिभिः। सद्भावे साधुभावे च सद् इत्येतत् प्रयुज्यते प्रशस्ते कर्मणि तथा सच्छब्दिः पार्थ यज्यते। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। यज्ञे तपसि दाने स्थितिः तदिति चोच्यते कर्म चैव तदर्थीयं सदथेवाभिधीयते। श्रद्धया हुतं दत्तं तपस्तप्तं कृतं च यत् असत् इत्युच्यते पार्थ न च तत्प्रेत्य नो इह। ॐ तत्सत् इति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे श्रद्धात्रय विभागयोगो नाम सप्तदशोऽध्यायः। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। सगळ्यांनी भारी दुखून सांगितलं सर आणि खाली सांगलाने सूर जातन लुकून तुमगे आमगेले पारायण 5:30 पुरा जन जॉईन जाल्ल्यांची शेखर करांजे प्रभुजी तुळे दुखून जॉईन जावन आतां आसाची मस्त मस्त धन्यवाद प्रभुजी। आणि संदुकून सगळ्यांनी सांगितलं सर शैला माताजी, स्मिता नायक माताजी, अन्नपूर्णा माताजी, शोभा माताजी, रेखा माताजी, श्रुती माताजी आणि अविका सगळ्यांनी संदुकून सांगितलं सर। सगळ्यांके मस्त मस्त धन्यवाद। आणि तुमका भारती प्रेम माताजी, विनोदावाणी माताजी, तशीच माया नायक माताजी तुमका मस्त धन्यवाद। हरे कृष्ण माताजी, ओवर टू you. Hare Hare Krishna. अनंत अनंत धन्यवाद माताजी। प्रति एकादशीची अशीची तुमगेले टीम भारी चंद पण सैट करता सगळे जण मस्त मस्त धन्यवाद। प्रति एकादशी येवन सेवा दिवका म्हणून हांव विनंती करता। हरे कृष्ण। आता लास्ट अध्याय मोक्ष संन्यास योग 18 अध्याय सांगू आमगेले उठासाची 1 to 6 श्लोक रचना शर्मा माताजी, 7 to 12 Sushma Shenoy Mataji, 13 to 18 Shanti Shanbhag Mataji, 19 to 24 श्लोक दिव्या कामत माताजी, 25 to 30 Pragya Wagle Mataji, 31 to 36 श्लोक शिल्पा शेणै माताजी, 37 to 42 Divya Desai Mataji, 43 to 48 Ashwini Shanbhag Mataji, 49 to 54 Devaki Kamat Mataji, 55 to 60 Pratiksha Prabhu, 61 to 66 Varija Kamat Mataji, 67 to 72 Vidya Mataji, Her Grace Vinodavani Mataji, 73 to 78 श्लोक माया नायक माताजी। हरे कृष्णा। रचना शर्मा माताजी। हरे कृष्णा। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। अथ अष्टदशोऽध्यायः मोक्षसंन्यासयोगः। अर्जुन उवाच, संन्यासस्य महाबाहो तत्त्वम् इच्छामि वेदितुम्, त्यागस्य च ऋषिकेश पृथक् केशिनिषूदन। श्रीभगवानुवाच, काम्यानां कर्मणां न्यासं संन्यासं कवयो विदुः, सर्वकर्मफलत्यागं प्राहुत्यागं विचक्षणाः। त्याज्यं दोषवत् इत्येके कर्म प्राहुर्मनीषिणः, यज्ञदान तप कर्म न त्याज्यम् इति चापरे। निश्चयं शृणु मे तत्र त्यागे भरतसत्तम, त्यागो हि पुरुषव्याघ्रः त्रिविधा सम्प्रकीर्तितः। यज्ञदान तप कर्म न त्याज्यं कार्यमेव तत्, यज्ञोदानं तपश्चैव पावनानि मनीषिणाम्। एतान्यपि तु कर्माणि सङ्गं त्यक्त्वा फलानि च कर्तव्यानीति मे पार्थ निश्चितं मतम् उत्तमम्। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। नियतस्य तु संन्यासः कर्मणो नोपपद्यते, मोहातस्य परित्यागस्तामसः परिकीर्तितः। दुःखमित्येव यत्कर्म कायक्लेश भयात् त्यजेत्, सकृत्वा राजसं त्यागन् नैव त्यागफलं लभेत्। कार्यमित्येव यत्कर्म नियतं क्रियतेऽर्जुन, सङ्गं त्यक्त्वा फलं चैव सत्यागः सात्विको मतः। न द्वेष्ट्य कुशलं कर्म कुशलेनानुषज्यते, त्यागी सत्त्वसमाविष्टो मेधावी छिन्न संशयः। न हि देहभृता शक्यन् त्यक्तुं कर्माण्यशेषतः, यस्तु कर्मफलत्यागी सत्यागीत्यभिधीयते। अनिष्टमिष्टं मिश्रं च त्रिविधं कर्मणः फलं भवत्यत्यागिनां प्रेत्य न तु सन्न्यासिनां क्वचित्। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। पञ्चैतानि महाबाहो कारणानि निबोध मे, साङ्ख्ये कृतान्ते प्रोक्तानि सिद्धये सर्वकर्मणाम्। अधिष्ठानं तथा कर्ता करणै च पृथग्विदम्, विविधाश्च पृथक् चेष्टा दैवै चैवात्र पञ्चमम्। शरीरवान् मनोभिर्यत् कर्म प्रारभते नरः, न्यायं वा विपरीतं वा पञ्चैते तस्य हेतवः। तत्रैवं सति कर्तारम् आत्मानं केवलं तु यः पश्यत्यकृतबुद्धित्वान् न स पश्यति दुर्मतिः। यस्य नाहङ्कृतो भावो बुद्धिर्यस्य न लिप्यते, हत्वापि स इमान् लोकान् न हन्ति न निबध्यते। ज्ञानैर्ज्ञेयं परिज्ञाता त्रिविधा कर्म चोदना, करणं कर्म कर्तेति त्रिविध कर्म संग्रहः। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। ज्ञानं कर्म च कर्ता च त्रिदैव गुणभेदतः, प्रोच्यते गुणसाङ्ख्याने यतवच्छृणुतान्यपि। सर्वभूतेषु येनैकं भावम् अव्यमीक्षते, अविभक्तम् अव्यक्तेषु तज्ज्ञानं विद्धि सात्विकम्। पृथक्त्वेन तु यज्ञानं नानाभावान् पृथक्विदान् वेत्ति सर्वेषु भूतेषु तज्ज्ञानं विद्धि राजसम्। यत्तु कृष्णवदेकस्मिन् कार्ये सक्तम् अहेतुकम्, अत्तत्त्वार्थवदल्पं च तत्तामसमुदाहृतम्। नियतं सङ्गरहितम् आरागाद्वेषतः कृतम्, अपलाप्रेप्सु न कर्म यत्तत् सात्विकमुच्यते। यत्तु कामेप्सु न कर्म सहङ्कारेण वः पुनः क्रियते बहु आलस बहुललायसं तद्राजसमुदाहृतम्। हरे कृष्ण माताजी, धन्यवाद। हरे कृष्णा। दिव्या देसाई माताजी। 37 दोन स्टार्ट मेगेले. 37 to 42 Mataji. यतदग्रे विषमिव परिणामे मृतोपमं तत्सुखं सात्विकं प्रोक्तम् आत्मबुद्धिप्रसादजं विषयेन्द्रियसंयोगात् यत्तदग्रे मृतोपमं परिणामे विषमिव माताजी तत्सुखं. 25 पासून आसात. हरे कृष्णा, हरे कृष्णा. 25 to 30 Pragya Wagle Mataji. Pragya Wagle Mataji असोच तुम्ही. हरे कृष्ण हरे कृष्ण. हा चुकून लॉग आउट जाल्ले. हरे कृष्ण. वय 25 to 30 Mataji. वय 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 सॉरी. हा अनुबंधं क्षयं हिंसा मनपेक्ष्य च पौरुषं मोहादारभ्यते कर्म यत्तत्तामसमुच्यते. मुक्तासङ्गो नाहं वादी धृत्य उत्साह समन्वित सिद्ध असिद्ध्योर्निर्विकार कर्ता सात्विक उच्यते. रागी रागी कर्मफल प्रेप्सुर लुब्धो हिंसात्मको शुचि हर्षशोकान्विता कर्ता हर्षशोकान्वित कर्ता राजस परिकीर्तित. अयुक्त प्राक अयुक्त अयुक्त प्राक प्राकृत स्तब्धा स्तब्ध साथो सथो शतो नैष्कृतिकोलस विषादी दीर्घसूत्री च कर्ता तामस उच्यते. बुद्धेर्भेदं धृतेश्चैव गुणादस्त्रिविधं शृणु प्रोच्यामानम् अशेषेण पृथक्त्वेन धनञ्जय. प्रवृत्तिं च निवृत्तिं च कार्याकार्ये भयाभये बन्धं मोक्षं च या वेत्ति स पार्थ सात्विकी. हरे कृष्णा. यया धर्मम् अधर्मं च कार्यं च कार्यमेव च अयतावत् प्रजानाति बुद्धि सा पार्थ राजसी. अधर्मं धर्ममिति या मन्यते तामसावृता सर्वार्थान् विपरीतांस तांश्च बुद्धि सा पार्थ तामसी. धृत्या यया धारयते मन प्राणेन्द्रियक्रियाः योगेन व्याभिचारिण्या धृति सा पार्थ सात्विकी. यया तु धर्मं कामार्थान् धृत्या धारयतेऽर्जुन प्रसंगेन फलाकांक्षी धृति सा पार्थ राजसी. यया स्वप्नं भयं शोकं विषादं मदमेव च न विमुञ्चति दुर्मेधा धृति सा पार्थ तामसी. सुखं त्विदानीं त्रिविधां शृणु मे भरतर्षभ अभ्यासाद्रमते यत्र दुःखान्तां च निगच्छति. हरे कृष्ण. तत् यत्त यत्तदग्रे विषमिव परिणामे मृतोपमं तत्सुखं सात्विकं प्रोक्तम् आत्मबुद्धिप्रसादजं विषयेन्द्रियसंयोगात् यत्तदग्रे मृतोपमं परिणामे विषमिव तत्सुखं राजसंस्मृतं यदग्रे चानुबन्धे च सुखं मोहनमात्मनः निद्रालस्य प्रमादोत्थं तत्तामसमुदारुतम् न तदस्ति पृथिव्यां वा दिवि देवेषु वा पुनः सत्त्वं प्रकृतिजैर्मुक्तं यदेभिः स्याति स्यात्रिभिर्गुणैः ब्राह्मणक्षत्रियविषां शूद्राणां च परन्तप कर्माणि प्रविभक्तानि स्वभावप्रभवैर्गुणैः शमोदमस्तपः शौचं शान्तिं शान्तिरार्जवमेव च ज्ञानं विज्ञानमास्तिक्यं ब्रह्मकर्म स्वभावजम्। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। शौर्यं तेजो धृतिर्दाक्ष्यं युद्धे चाप्यपलायनं दानमीश्वरभावश्च क्षात्रं कर्म स्वभावजम्। कृषि गोरक्ष वाणिज्यं वैश्यकर्म स्वभावजं परिचर्यात्मकं कर्म शूद्रस्यापि स्वभावजं। स्वे स्वे कर्मण्यभिरतः संसिद्धिं लभते नरः। स्वकर्म निरतः सिद्धिं यथा विन्दति तच्छृणु। यत प्रवृत्तिर्भूतानां येन सर्वमिदं ततं स्वकर्मणा तमभ्यर्च्य सिद्धिं विन्दति मानवः। श्रेयान् स्वधर्मो विगुणः परधर्मात् स्वनुष्ठितात् स्वभावनियतं कर्म कुर्वन्नाप्नोति किल्बिषम्। सहजं कर्म कौन्तेय सदोषमपि न त्यजेत्। सर्वारम्भा हि दूषेण धूमेनाग्निरिवावृताः। हरे कृष्णा। हरे कृष्ण। देवकी कामत माताजी। सचवा देवकी कामत माताजी। जॉईन जायनी बरं तिथं. कोणी सांगताच की कोणाक हांव चान्स मेळ्ळा? सांगू? हा, सांगेश माताजी. हरे कृष्ण. असक्तबुद्धिः सर्वत्र जितात्मा विगतस्पृहः नैष्कर्म्यसिद्धिं परमां सन्न्यासेनाधिगच्छति। सिद्धिं प्राप्तो यथा ब्रह्म तथाप्नोति निबोध मे। समासेनैव कौन्तेय निष्ठा ज्ञानस्य या परा। बुद्ध्या विशुद्धया युक्तो धृत्यात्मानं नियम्य च शब्दादीनिष्वया सङ्क्त्वा रागद्वेषौ व्युदस्य च विविक्तसेवी लघ्वांसि यथा वाक्कायमानसः ध्यानयोगपरो नित्यं वैराग्यं समुपाश्रितः। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण. हाँ, प्रतीक्षा प्रभु. कंटिन्यू करते हैं। अहङ्कारं बलं दर्पं कामं क्रोधं परिग्रहं विमुच्य निर्ममः शान्तो ब्रह्मभूयाय कल्पते। ब्रह्मभूतस्प्रसन्नात्मा न शोचति न काङ्क्षति समः सर्वेषु भूतेषु मद्भक्तिं लभते पराम्। भक्त्या मामभिजानाति यावन्यश्चास्मि तत्त्वतः। ततो मां तत्त्वतो ज्ञात्वा विशते तदनन्तरं सर्वकर्मण्यपि सदा कुर्वणो मद्वपाश्रयः। मत्प्रसादात्त्ववाप्नोति शाश्वतं पदमव्ययम्। चेतसा सर्वकर्माणि मयि सन्न्यस्य मत्परः। बुद्धियोगमुपाश्रित्य मच्चित्तः सततं भव। मच्चित्तः सर्वदुर्गाणि मत्प्रसादात् तरिष्यसि। अथ चेत्त्वामहङ्कारं न श्रोष्यसि विनङ्क्ष्यसि। यदहङ्कारमाश्रित्य न योत्स्य इति मन्यसे। मिथ्येषा व्यवसायत्ते प्रकृतिस्त्वां नियुक्ष्यति। स्वभावाज्जेन कौन्तेय निबद्धस्वेन कर्मणा। कर्तुं नेच्छसि यन्मोहात् करिष्यस्य वयोशोऽपि तत्। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। ईश्वरः सर्वभूतानां हृद्देशेऽर्जुन तिष्ठति। भ्रामयन् सर्वभूतानि यन्त्रारूढानि मायया। तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत। तत्प्रसादात् परां शान्तिं स्थानं प्राप्यसि शाश्वतम्। इति ते ज्ञानमाख्यातं गुह्याद् गुह्यतरं मया। विमृश विमृशैतदशेषेण यथेच्छसि तथा कुरु। सर्वगुह्यतमं भूयः शृणु मे परमे परमं वचः। इष्टोषि मे दृढमिति ततो वक्ष्यामि ते हितं। मन्मना भव मद्भक्तो मद्याजी मां नमस्कुरु। मामे वैश्यसि सत्यन्ते प्रतिज्ञाने प्रियोऽसि मे। सर्वधर्मान् परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज। अहं त्वा सर्वपापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। इदं तेन तपस्काय न भक्ताय कदाचन न चाशुश्रुवे वाचं न च मां योग्यसूयति। य इदं परमं गुह्यं मद्भक्तेष्वभिदास्यति भक्तिं मयि परां कृत्वा मामेवैष्यत्य संशयः। न च तस्मान् मनुष्येषु कश्चिन्मे प्रियकृत्तमः भविता न च मे तस्मात् अन्यप्रियतरो भुवि। अद्य शेते च य इमं धर्मं संवादमावयोः ज्ञानयज्ञेन तेनाहं विष्टास्यामिति मे मतिः। श्रद्धावान् न सूयश्च शृणुयादपि यो नरः सोऽपि मुक्तशुभां लोकान् प्राप्नुयात् पुण्यकर्मणां। कच्चिदे सुतं पार्थं वैकाग्रेण चेतसां कच्चिदे ज्ञानसम्मोहः प्रणशस्ते धनञ्जय। हरे कृष्णा। अर्जुन उवाच नष्टो मोहः स्मृतिर्लब्धा तत्प्रसादान्मयाच्युत स्थितोऽस्मि गतसन्देह करिष्ये वचनं तव। सञ्जय उवाच इत्यहं वासुदेवस्य पार्थस्य च महात्मनः संवादमिमश्रौषम् अद्भुतं रोमहर्षणं व्यासप्रसादाच्छ्रुतवान् एतद्गुह्यमहं परं योगं योगेश्वरात् कृष्णात् साक्षात् कथयत स्वयं। राजन् संसृत्य संसृत्य संवादमिममद्भुतं केशवार्जुनयोः पुण्यं हृष्यामि च मुहुर्मुहुः। तच्च संसृत्य संसृत्य रूपमध्यद्भुतं हरे विस्मयो मे महान् राजन् हृष्यामि च पुनः पुनः। यत्र योगेश्वर कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धरः तत्र श्रीर्विजयो भूति ध्रुवा नीतिर्मतिर्मम। यत्र योगेश्वर कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धरः तत्र श्रीविजयो भूति ध्रुवा नीतिर्मतिर्मम। यत्र योगेश्वर कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धरः तत्र श्रीर्विजयो भूति ध्रुवा नीतिर्मतिर्मम। ॐ तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे मोक्षसंन्यासयोगो नाम अष्टादशोऽध्यायः। श्रीकृष्णार्पणमस्तु। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे हरे। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे।